पवित्र स्नानाच्या संस्काराद्वारे आम्ही सुमेस्त क्रिस्ताच्या याजकपणांत वांटेले जाता तरी एक याजक आपणाचे संस्करणेद्वारे क्रिस्ताच्या मिसावांत पूर्णपणे भागीदार जाता. अशें लोकां मदलो लोकां खातीर लोकां तर्फेन देवाचें उतर परगटूंक संस्कार संभ्रमूंक आनी पवित्र सभेचे मिसांव मुंदोरूंक जबाबदारी घेता. जेजूच्या ह्या मिसावाक पूर्णपणे समर्पूंक दियोकोन भाऊ मोवीन प्रेरीत केल्ल्या सुमेस्तां पासून मागताना प्रत्येक जावन ताची पाप्पा मम्मी मनेस्त मार्क पिरेरा आनी मनेस्तेन मोनिका पिरेरा आनी तांच्या सगळ्या कुटुंबा पासून मागया. तेच परी दियोकोन मोवीन क्रिस्ता सारको याजक जावं म्हणून ह्या संभ्रमीक मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. हे देवस्तुतेंत भक्तीपणी वांटो घेवच्याक तुमचे मोबायलां सायलेंट मोडाचेर वा बंद दवरा. नेमे आसलेले फोटोग्राफर आनी व्हिडिओग्राफर आसत जाल्ल्यान फोटो वा व्हिडिओ काडूंक फुडें येनासतना सहकार दिवचे म्हणून आमची विनंती. आतां अलाहाबाद DSCचे गवळी अदीक मानादीक दोतोर लुईस मस्करिनस तशेंच साहाबेटोणीकरच्या सर्व याजकांक प्रवेश गीताद्वारे येवकार मागया. दयकन उबी रावात. Yes.
बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. शांती तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाच्या याजक भावानो, विशेष करून आज याजकी दीक्षेक मुखार सरिल्लो दियेकोन मोविन डेजमंड पेरेरा, ताची मोगाची आवय बापूय आनी सर ताची कुटुंबाची आनी हांगासर आयिल्ल्या सर्व भावार्थ्यानो, आज कार्मेलीत मेळाक विशेष करून कर्नाटका आनी गोवा प्रोविन्स एक व्हडलो वर्तो दीस जावन आसा. हो दीस सगळ्या पवित्र सभेक एक उल्हासाचो दीस जावन आसा. कित्याक आज आमचेच मदलो, आमच्याच कुटुंबाचो, आमचोच भाव एक जबाबदारीचें एक मॅट ताणें काडलां. एक याजक जावन देवाच्या शेतांत वावरूंक तो मुखार सरला. आमी ताचे खातीर आनी ताच्या कुटुंबा खातीर, ताच्या वर्त्या देव आपोवण्या खातीर देवाक आमी अर्घ दिवया. देव आपोवणें एक विशेश जावन आसा. देखून देवाक अर्घ दिता आसतना आमी मोविना खातीर मागया. देवाची दराळ आशिर्वादां ताचेर वतोवन दी, पवित्र आत्म्यान तो भरोवन दी आनी ताचें याजकी जिवीत सुफळ जावन दी आनी एक देवाच्या शेतांत वावराडी जावन तो वावरून म्हणून आतां आमी मागया. नितळ काळजांत हे मिसाचें बलिदान भेटोवच्या खातीर आतां आमी आमच्या पातकांचें भक्षणे मागया. हांव पातकी सगळे वेदांता आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच आमकां मोगी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हण प्रार्थना मागता. सर पदेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. Good.
प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा आमच्या बापा, तुझी फर्ज जालोंक याजक असो तू उपयोग करताय. तुझ्या याजकांक तुझे कुशेप्रमाणे आपले सेवेन तीर रावोंक कृपा दी. आनी अशें तांची सेवा आनी जिविताची साल जेजू बरोबर तुझ्या नांवाक महिमा हाडू. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवे पवित्रत्वाच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. जेन्ना देवान ही पृथ्वी आनी तांतू आसलें सर्व रचलें, सगळें एकामेकाचेर वंदवणू एकताराचें जावन रचलें. पूण पातका वरवीं ह्या संवसारांत विभाजन, तुटाफट आनी वांटे फांटे प्रवेश जालें. पूण देव परत सर्व संगतींक प्रत्येक जावन मनशाक ताच्या भितरल्या आनी ताच्या भोंवतणीच्या विभाजनांतावन गूण करून आपणा थंय एक करूंक आशेता. सर्व मनशां मदें एकवट स्थापीत करूंक सर्वेस्पर देवाक आसची ती आशा आनी हुस्को शिखर जावन तिनी वाचपांनी आमकां आयकूंक मेळटा. आनी हाचें शिखर जावन निमाण्या जेवणा वेळार आपल्या पाटला उदारांनी पवित्र त्रित्वे बरी एक जावन आसचे खातीर जेजून करचें मागणें आयच्या वांजेलांत आमी आयकतल्या. तर आतां देवाचें उतर चीत दिवन एकीनपणी आयकुया. इसैया प्रवादेच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पराचो आत्मो मुजेर आसा, कित्याक ताणें म्हाका अभिषेक केला. दुबळ्यांक बरी खबर दिवंक, फपसल्या काळजाच्यांक बरी करूंक, कैद्यांक सुटका आनी बंदेंत आसलेल्यांक मुक्ती परगट करूंक. सर्वेस्पराचे कृपेचे वरस आनी आमच्या देवान फारीकपण घेवचो दीस परगट करूंक. रुदान करतल्यांक बुजोवंक, सियोनांत रुदान करतल्यांक संतोश दिवंक, तांकां गोबरा बदलाक मुकुट दिवंक, रुदानाचे मुस्तायके बदलाक संतोशाचे तेल दिवंक, निराशे बदलाक सुतेचो शेलो घालूंक ताणें म्हाका धाडला. सर्वेस्पराची महिमा दाखोवचे खातीर ताणें लायलेलें नितीचे शिंदूर रूख म्हूण तांकां नांव पडटलें. पूण तुमकां सर्वेस्पराचे याजक म्हणटली. आमच्या देवाचे मणयारी म्हूण तुमकां पासरतली. राष्ट्राची संपत्ती तुमकां बगूंक मेळटली आनी तांचे ग्रेस्तकायेन तुमी संतोशतल्यात. कित्याक हांव सर्वेस्पर न्यायनितीचो मोग करता, नागवणेचो आनी अन्यायाचो द्वेश करता. सुखान आसता हांव तांकां फावत आसले इनामां दितां आनी तांचे लागीं एक सस्नीक करार करता. सगळ्या राष्ट्रां मदें तांची संतत किर्तीवन जातली आनी तांची पिळगी सगळ्या लोकां मदें. ती सर्वेस्परान आशिर्वाद दिल्ली संतत म्हूण तांकां पळयतात ती सगळीं वळखून घेतली. देवाचे उतर हें. देवाची उपकार.
धन्याक सांगले बसवूचव्याक मुजा तुझ्या दुस्मानाक हांव करता म्हणय तुझ्या पायांची तूं मेल्कीसेदेकाच्या वर्गासो सस्नाक सस्नाक याजक राष्ट्रांची तूं सर्ती करता पृथ्वी रासवट चलयता सर्वे स्फोर तुझ्या उजव्याक आसा मोडता बोळसर रायांचे तूं मेल्कीसेदेकाच्या वर्गासो सस्नाक सस्नाक याजक तूं मेल्कीसेदेकाच्या वर्गासो सस्नाक सस्नाक याजक सा पावलान एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वसप त्या पासत सोम्या खातीर बंदिवान जावन आसलेलो हांव तुमचे लागीं हे परी प्रार्थिता तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोवण्याक फावो जाल्ली जावं सदांच ल्हनवीक बळी आनी सस्नीक जावन चला एकामेकाचे सोडवणे तुमी मोगान सुदारसून व्हरा पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटयल्यान एकामेकांतय समाधानान जियेवन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यान आटापला एकच बरवसो तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सक्कड एकच कूड जाल्यात तुमकां सोमेस्तांक आसा एकच सोमी एकच भवार्थ एकच पवित्र स्नान एकच देव तो एकलोच सोमेस्तांचो बाप सक्टां प्रास तो व्हरतो तो सर्व मुखांत वावरता आनी सोमेस्तांतय जियेता तरी पूण आमचे मदल्या हर एकल्याक क्रिस्तान दिल्ल्या मापान देवाच्या विशिश्ट देण्यांचो वांटो लाभला ताणें लोकांक देणी दिली थोड्यांक धमदूत जावचे थोड्यांक प्रवादी जावचे थोड्यांक सुवार्थेगार जावचे थोड्यांक सभांचे गवळी आनी शिक्षक जावचे देणे देवाच्या लोकांक क्रिस्ताची कूड बांदून हाडचे सेवेक मणियरपण दिवचो ताचो शेवट अशें देवाच्या पुतांतय भवार्थ दवरलेले वरवीं आनी ताची गूंड जणवाय जोडलेले वरवीं आमी क्रिस्तांतय शेवटी एकवटता एकवटून जणती जाता जणती जावन क्रिस्ताच्या परिपूर्णतेचे बर्तेक पावता देवाचे उतर हे राखून जीव सैतर पुसो पासवो सोरो दिवन उदका लागीं व्हरून वखदां तावून राखून तांचो पोस करचो सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो
जुआंव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. जेजून आपले दोळे सरगार लावन म्हळे, हांचे पासोत मात्र मागिना, बागार हांचे उतार आयकोन म्हाका सतमंतल्या पासोती हांव मागता. बापा, ते सोमेस्त एक जावं. तूं म्हजे थंय, हांव तुजे थंय एक जावन आसचें बरी, तेय तुमचे थंय एक जावन आसूं. अशें तुवें म्हाका धाडलोलो म्हूण संवसारान सतमांचे पासोत ते सोमेस्त एक जावन आसूं. आमी एक तशें तेय एक जावच्याक तुवें म्हाका दिल्लीस महिमा हांवें तांकांय दिली. हांव तांचे थंय आनी तूं म्हजे थंय आसोवन तांचो एकवट संपूर्ण तरान एक जावं. तवळ तुवें म्हाका पाटयलाय म्हूण आनी तुवें म्हजो मोग केल्ल्या बरी तूं तांचोय मोग करताय म्हूण संवसाराक कळी जातलें. बापा, हांकां तुवें म्हाका दिल्याय. संवसाराच्या आरंभा आदीस तुवें म्हजो मोग कर. तुवें म्हाका दिल्ली तीच महिमा तांणी देखच्याक हांव आसा थंय तांणी आसा जाय म्हूण म्हजी आशा. नितीवन बापा, संवसार तुका वळखना पूण हांव तुका वळखता. तुवें म्हाका पाटयलाय म्हूण हेय वळखल्यात. म्हजे वयर तुका आसा तो मोग तांचे थंय आसच्याक आनी हांवें तांचे सोबे रावच्याक तुजें नांव हांवें तांकां कळीत केलां आनी की हांव तें कळीत करतलो. देवाचे उतार हे वखणी तुका क्रिस्ता. आता याजकी दिक्षेची रीत सुरू जाता. कोणाच्याच दाबावाक वळख जायनासता स्वखुशेन याजकी मुनियरपणाची जबाबदारी स्वीकार करूंक फुडें येता म्हणून दाखोवंक कर्नाटक गोंय कार्मेलीत प्रांतीय वडील मानदीक बाप सिल्वेस्ट्रान नांव उलो केल्लेंच दियोकोन भाऊ मोवेन हांव हाजीर आसां म्हूण सांगून फुडें येता. उपरांत तो याजकी वर्गाक फावो म्हणून गवळी बापा लागीं प्रांतीय वडील शिफारस करतले. गवळी बापान ताका याजकी वर्गाक विंस्तस आमी सर्वांनी उबी रावून सोम्याक दिन वसुया गीताचो श्लोक गावचो. उपरांत याजकी जिविताच्या देण्या आनी म्हत्वा विशीं शिकोवन आयकतले हांव. याजकी संस्कारनी घेवंक आसाय तो मुखार सर. दियाकोन मोविन डेजमंड परेरा. भोव मनादीक बापा, ह्या आमच्या भावाक यादनिकी वर्गाक उबारात म्हूण पवित्र सभा मागता. तो याजकी वर्ग घेवंक फावत असलो म्हूण तूं जाणाय. क्रिस्ती पोरजे लागीं विचार केल्या उपरांत आनी ताचे जबाबदारी आसलेल्याचें मत घेतल्या उपरांत तो फावत असलो म्हूण दिसून आयला. सर्वेस्परा देवाच्या आनी आमच्या सोमे जेजू क्रिस्ताच्या आदारान ह्या आमच्या भावाक आमी विंचून काडटा. देवाचे व्हड उपकार दयेकन उबी रावात. भोव मानेस गवळी बापानो, याजक भावानो, धर्म भयणीनो, प्रितीच्या भावा भयणीनो. दियाकोन मोविन डेजमंड परेरा हांच्या यादनिकी संस्कारणेच्या मिसांत
आनी रितींत वांटो घेवंक आमी सगळीं हांगा एकठांय जाल्या. यादनीकपण एक आपोवणें. पवित्र सोबेन वेगवेगळीं देव आपोवणी आसात. लोग्न जिवितूय एक देव आपोवणें. जायते फावटी देव आपोवणें म्हूण आमी चिंताव पाद्री जावचें, धर्म भयण जावचें. पूण लोगणीक जिवितूय एक आपोवणें. कुटुंब बांदूकूय एक आपोवणें देवाचेंच. पूण आयज ह्या समयार यादनिकी जिविता आनी वावराचेर थोडोसो नियाळ आमी करुया. दोगां वेदी सेवकांची खबर खरी घडणी हांव तुमचे मुखार दवरूंक सोदतां. 19व्या शेंकड्यांत आक्रेक एंड ऑफ 1800s ही दोन घोडितां घडलीं. एक युरोपांत एक वेदी सेवक मिसाचेर यादनिकाक आदार करतालो आनी मातसो घुस्पलो दाना तयारे वेळार आनी वायन सोरो सोकला पडलो ओतलो. थंयच्या थंयच मीस सोमरोमतेल्या यादनिकान तापून ताचेर एक थापट मारलें आनी ताका म्हळें, ही वेदी सोड, लीव दीस ऑल्टर आनी केन्नाच ह्या इगोजेंत परत येवं नाका. तो भुरगो ते उपरांत ताणें इगोजेंत केन्नाच आपलो पांय दवरूंक ना. पवित्र सभा सोडली, देवाकूय सोडलो, देव ना मानपी जालो, बिकेम एन एथेइस्ट आनी कम्युनिस्ट जालो. आनी 1892 वर्सा युगोस्लावियाचो प्रेसिडेंट जालो. मार्शल टिटो जुलूमशाही चलयली, became a ruthless dictator, loved by some, hated by others. सुमार त्याच वर्सांनी आनी एक घडणी तसलीच इलिनॉयस अमेरिकेंत तशेंच कितें घडलें, पूण परिणाम वेगळोच बोलतोच. थंय एक बिस्म साहेब मिसाची भेट भेटयतालो आनी तशेंच घडलें. वेदी सेवकान वायन ओतलो पूण बिस्पान कांयच म्हणलें ना. मीस चालूच दवरलें. मिसा उपरांत साक्रिस्तीन त्या भुरग्याक आपयलो. आपुरबायेन आनी मोगान ताका बुजयलो, भिवू नाका, कांयच जावंक ना, उचांबळ जायनाका, एक दीस तूं यादनीक जातलोय. तो न्हूच यादनीक जालो पूण बिस्पूय जालो. ताचें नांव फुलटन जेशीन आनी फामाद प्रसंगदार देवाचें उतर परगटपी टीव्हीचेर तो जालो. कितले वेदी सेवक यादनीक आनी बिस्प जाल्यात. घडयेक मोविनूय वेदी सेवक जाल्लो आसतलो. आमच्या आपोवण्याचें ओरोम देवूच, पूण आमचे वाटेर ह्या पयनांत मनीस येतात. Human beings become instruments of God to show us the way. जावं आमी यादनीक मोटवाशी बिस्प ओ संदेशकारां. थोडे फावटी देव डायरेक्टली जसो ताणें सामुएलाक आपयलो ताच्या काळजान ताणें देवाचो ताळो आयकलो. थोडे फावटी देव अशें आपयता, पूण जायते फावटी मनशां वरवीं तो आमकां आपयता. हें पयलें सोत. देव विंचता, देव आपयता आनी देव आमकां मागता. गॉड कॉल्स, कॉन्सक्रेट्स अँड कमिशन्स. जेजू जुवांवाच्या शुभ वर्तमानांत म्हणटा, तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें की तुमकां विंचून काडल्यांत आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यांत की तुमी वेचें आनी फळां दिवचीं, तोखतात तसलीं फळां. आनी देव आमकां यादनिकांक कित्याक आपयता, कित्याक विंचता. जुआंव पावलू दुसऱ्यान जेन्ना तो आपल्या यादनीकपणाची 50 वर्सां समोरमतालो, गोल्डन जुबली
ताणें एक पुस्तक बरयलें आपल्या अनुभवाचेर धरलोलें ऑन हीज एक्सपिरियन्स एज अ प्रिस्ट, गिफ्ट अँड मिस्ट्री. देणें आनी मिस्तेर, आमचें आपोवणें जावन आसा एक देणें आनी एक मिस्तेर, तें आमकां समजुचें ना. आनी ही बागीवन जो हांव पावलो दुसऱ्याची उतरां, जायते पावटी लोक खेरीत भाशेन तरणाटी म्हाका विचारतात, तूं यादनी कित्याक जालोय? हांवें सुरवातेकूच सांगूंक जाय, सगळें समजता ते भाशेन सांगूंक अवघड. देव आपोवणें एक मिस्तेर उरतलोच आनी म्हाकाय बी देवाच्यो वाटो आमच्यान पूर्णपणी आटापूंक जायना. तरी पूण एक हांव खात्रेन सांगूंक शकतां, म्हज्या जिवितांत एक घडये म्हाका थावें जालें की जें जेजू म्हजे आदीं हजारांनी दुसऱ्यांक म्हणलें तींच उतरां ताणें म्हाकाय म्हणलीं, हे म्हजो पाटलाव कर. म्हाका स्पश्ट तरेन खात्री आसली की हो ताळो खंयच्याय मनशाचो न्हय आसलो, म्हज्या मनांतली कल्पना न्हय, नॉट आयडियज. जेजूच म्हाका उलो मारतालो यादनीक कसो ताची सेवा करूंक. आनी आमचो आदलो पापसाहेब फ्रांसीस तेंच दुसरे भाशेन म्हणटा, देव आपोवणी आपापीच उपजोनांत, दे आर नॉट बॉर्न ऑफ इटसेल्फ, आपणा खातीर जियेनांत. एक देव आपोवणें देवाच्या काळजांत ओरोम जाता, देवाच्या काळजांत थावन वाळटा आनी लोकांच्या बऱ्या जमनीर किर्लून तें वाडटा. इट ब्लॉसम्स इन द गूड सॉयल ऑफ द फेथफूल पीपल. आतांच आमी ही यादनिकी संस्कारनेची रीत सुरू केली आनी हांवें गवळी बापा लागीं मागलें, ह्या आमच्या भावाक यादनिकी वर्गांत उबारात म्हूण. आनी गवळी बापान विचार केलो, तो यादनिकी वर्ग घेवंक फावो तसलो म्हूण तूं जाणाय? आनी हांवें जबाब केलो. चवकशी केल्या उपरांत, दुसऱ्यांचें मत घेतल्या उपरांत तो फावो तसलो म्हूण दिसून आयला. 2 पावटी ही उतरां आमकां मेळटात, फावो तसलो. हांगा आमी जायते यादनीक आसा. कोणाच्यान आमच्यान म्हणूंक जाता हांव फावो, आय एम फिट टू बी अ प्रिस्ट? कोणूच फावो न्हय. पूण देव आपल्या मोगान आनी जाणवायेन आमकां विंचता आनी आपयता. फावो तसल्यांक विंचूंक जाय आसलें जाल्यार पवित्र सोबेंत यादनीकूच आसचे नासलेत. आमचो गोंयचो कार्डियाल फिलीप नेरी फेर्रांव ताणेंच म्हाका यादनिकी संस्कारनी दिली, म्हजो लागशिल्लो इश्ट. चड करून जेन्ना यादनिकी संस्कारनी आसा तेन्ना तो ही उतरां म्हणटा, ह्या संस्कारणे वरवीं आमी आंज बोडवे वो सुपरमॅन आमी जायना. वी डोंट बिकम एंजल्स ऑर सुपरमॅन. आमी मनीसूच उत्ता with all our weaknesses and sinfulness. आनी भागिवंत पावलूय हें बोगोर उगडास कोत्ता आपल्या जिविताचीच देख घेवन. धर्मदुता मदें सगळ्या वोन तो म्हणटा, हांव हीण ओळखो. देवाचे पवित्र सोबेक हांवें दुमाळो दिलो देखून म्हाका धर्मदुतांचें नांव फावो ना. पूण देवाच्या फुंक्याच्या देण्यान हांव खरो धर्मदूत आनी ताणें म्हाका फावो केल्लें देणें निर्फळ जावंक ना. ताणें म्हाका फावो केलें, हांव फावो न्हय. आनी परत कोरिंतकारांक बरोवन तो म्हणटा, पूण आमी फकत मातयेचीं आयदनां आनी हें भांडार ट्रेजर असल्या आयदनांनी घाल्लें आसा. म्हणटोच ही आमकां दिल्ली वर्ती पदवी आमचे थावन उपजोना, ती सगळी देवाचीच. आनी जेजूय एक उदाहरण दिवन, चाकराचें उदाहरण दिवन म्हणटा, चाकर तो शेतान काम करून आयलो जाल्यार तो जेवणाक बसना, तो दोनयाची सेवा चाकरी करता. तशेंच तुमकां सांगलोलें तितलेंय केल्या उपरांत जण एकल्या यादनिकान हेंच म्हणूंक जाय, चालतीं बेश्टीं चाकरां आमी, आमचो कायदो आसलो तोच आमी पाळ्ळा. म्हणटच देवाचे काकलुतीचेर, देवाच्या कुरपेचेर पातयेवन आमी यादनीक जाता. आनी पावलू म्हणटा ते भाशेन
ताची कृपाच आमकां पुरो. हीज ग्रेस इज सफिशंट फॉर मी. आनी याज्ञिकाचो वावर, याज्ञिकाचें मिसांव कसलें आनी कितें? पयले सुवातेर लोकांक पवित्रतायेच्या मार्गार घालूंक, टू लीड देम ऑन द रोड टू होलिनेस. संस्कार समोरोंबून ते लोकांक वांटूंक देवाचे गूट आमी समोरोमताव आनी हे संस्कार, देवाची कृपा आमी देवाचे पोरजेक वांटाव. वो वावर एका याज्ञिकाचो. देवाचें उतर परगोटूंक प्रवादी कशें. आनी बागिवन पावलू तिमोथाक सांगता ते भाशेन लोकांक मानो वो ना मानो, इन सीजन आउट ऑफ सीजन, इफ इट एक्सेप्टेड ऑर रिफ्यूज्ड यू प्रीच. आनी पयल्या वाचपांत आमी आयकलें इजायास प्रवादी म्हणटा, देवाचो पवित्र आत्मो म्हजेर आसा, देवान म्हाका अभिशिक्त केला आपलें उतर, आपलो संदेश दुसऱ्यांक दिवंक, दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करूंक. आनी जेजूनूच आमकां ही देख दिल्या, आपल्या शिसांचे पांय धुवन. म्हणटच याज्ञीक दुसऱ्यांची सेवा चाकरी कोत्ता, सेवा घेवंक न्हय, दुसऱ्यांची सेवा करूंक तो. पूण खेरीत भाशेन आयज मोवीन एक विशय ताणें काडला, ती सगळी एक जावं. हें आमी शुभ वर्तमानांत आयकलां, तो ताचेर इल्लोसो भर हांव घालतां. म्हणटच याज्ञीक जावन आसा एकचाराचें हातियार. अ प्रिस्ट is an instrument of unity, making all one. आनी ताचो विशय आतांच्या पाप साहेबाच्या ब्रिदाक, द मोटो ऑफ आवर प्रेझेंट पोप सारको लागू जाता. द मोटो ऑफ आवर प्रेझेंट होली फादर लिओ द 14th, इन इल्लो उनो unum, लातीन भाशेन. एका क्रिस्तान, इन वन क्रायस्ट वी आर ऑल वन. तो भागिवंत आगुस्तिनाच्या संस्थेचो वांगडी. म्हणटच भागिवंत आगुस्तिनाची उतरां ही. इन वन क्रायस्ट, एका क्रिस्तान आमी सगळीं एक. हेंच आमचें काम, हें आमचें मिसांव याज्ञिकांचें. आनी तें वेगवेगळ्या भासांनी आमी शाती पावूंक जाता. ही उतरां खंय आमकां मेळटा, जेजूचें हें मागणें, ती सगळीं एक जावं. जुआवाच्या 13व्या आवेस्वरांत जेजू निमाणें जेवण कोत्ता. जुआच्या शिव वर्तमानांत पवित्र मिसाच्या भेटेची स्थापनी ना. देर इज नो इन्स्टिट्यूशन ऑफ द युक्रिस्ट. थंय जेजू शिसाचे पांय धुता आनी तो म्हणटा, हांव दोनी, हांव तुमचो गुरुजी आनी हांवें केलां तशें तुमी दुसऱ्यांक करचें. आनी नवी आज्ञा दिता, एकामेकाचो मोग करात जसो हांवें तुमचो केला. मागीर 3 आवेस्वर आमकां मेळटात, 14वो, 15वो आनी 16वो, 14, 15, 16 वर्स चॅप्टर्स. थंय जेजूची निमाणी उतरां, द फेअरवेल डिस्कोर्स ऑफ जीजस. आनी निमाणी उतरां मोगाच्या मनशाची आमकां चड मोलादीक, दे आर व्हेरी प्रेशियस. थंय जेजू 15व्या आवेस्वरान म्हणटा, हांव दाखवेळ तुमी फांटे, म्हजे थंय रिगून रावात. आनी शेकी हो आमकां आवेस्वर जो आमी आयकला आयच्या शुभ वर्तमानांत. थंय जेजू एक मागणें कोत्ता, याज्ञिकी मागणें आमी ताका म्हणटा. जीजस इज हाय प्रिस्टली प्रेयर. आनी थंय सगळीं एक जावंक तो मागता. आनी ही उतरां तो न्हय शिसांक पूण बापाक. ही मेक्स अ प्रेयर एड्रेस टू हिज फादर इन हेवन. आनी न्हयच तेन्ना आसलोल्या शिसां खातीर तो मागता, नॉट ओन्ली द डिसायपल्स ऑफ दॅट टायम, पूण आमचे सगळ्या पासत तो मागणें कोत्ता. आनी न्हयच ह्या निमाण्या घडयांनी, पूण आवडो जेजूचो सदांच आसलो, आपले शीस सगळ्यांनी एक जावन रावचें. 10व्या आवेस्वरान जुआवाच्या जेजू म्हणटा, तो गवळी आमी शेळयो. आनी म्हाका आनिकूय मेंढरां आसात, तीं ह्या ओडपांतलीं न्हय, तांकांय हांवें हाडूंक जाय. तुमी तीं म्हजो ताळ आयकतलीं. आनी असो एकूच हिण जातलो आनी एकूच गवळी. आनी मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत, म्हज्या बागानांत ती म्हजेर हाड आनी म्हजे बरोबर पुजायतात, ती शिंपडायतात. हुएवर इज विथ मी गॅदर्स, ब्रिंग्स टुगेदर. पुर्विल्ल्या सुरवेच्या पवित्र सोबेन हो एकचार आमकां दिसून येता. खेरीत भाशेन 2 आवेस्वरांनी, इन 2nd chapter and 4th chapter, 2ऱ्या आनी 4थ्या आवेस्वरान धर्मदुतांच्या इतिहासान थंय आमकां मेळटा. सगळीं एका मनाची, एका काळजाची कशी. तांचे मदें भेदभाव नासलो. देर वर नो डिफरन्सीस.
जें कितें तांचे लागीं आसा एकामेकाक ती वांटतालीं, एकामेकाच्या आदाराक पावतालीं. बट इज दीस द फूल पिक्चर ऑफ द अर्ली चर्च? नो. तांचे मदें प्रोश आनी आडकोळी आसल्यो. दुसऱ्याच हावेसवरांत, 5व्या हावेसवरांत आनानियस आनी साफिराची खबर आमकां मेळटा. सगळें तांणी दिवंक आसलें दोरदूतांक, इल्लेंशें आपणाक दवरलें. दे बिकेम सेल्फीश. 6व्या हावेसवरांत ग्रीक भास उलोवपी जुदेव मनशां हेब्रेव भास उलोवपी जुदेवांचेर गुणगुणूंक लागलीं, कित्याक तांच्या विधवींचो सारको परामोस जायनासलो. द ग्रीक विडोज फेल्ट लेफ्ट आवट म्हणटच थिंचोर इलो वाद विवाद भितर चल्लो. 15व्या हावेसवरांत सुनोत करची वा ना करची जुदेव न्हय त्या लोकांक, तांचेर सुनोत आमी ऑब्लिगेटरी करचें हाचेर भासाभास जाली. कावन्सील ऑफ जेरुझलेम. आनी भागिवोन पावलू कोरिंथकारांक बरोवन अशें म्हणटा, थंय वेगवेगळे पंगड आसले आनी जण एकलो वॉज क्लेमिंग टू बी ऑफ वन ग्रूप. हांव पेद्रूचो, हांव पावलूचो, हांव केफाजाचो, हांव आपोलोचो. म्हणटच पवीत सोबेन थंय वेगळोचार आसलो, ही प्रश्नां आसलीं, वाद विवाद आसलो, पूण तांणी सुटावे केलो आनी एकचार सांबाळ्ळो. आयज थावन मोवीन हेंच काम फुडें व्हरूंक सोदता. हो आवंडो जेजूचो आमी सगळीं एक जावन. आनी दुसरे दुसरे भाशेचे एकचार आसात. पयले सुवातेर जेजू आनी आमचे मदें एकचार. जीजस सेज अबायड इन मी, म्हज्यांत रावात. आनी कार्मेलितांक हें चड गरजेचें, कित्याक आमी मागण्याचे मनीस. देवाशी आमचो संबंद आमी घट करूंक सोदता. आनी वेगवेगळे पावंडे आसा आमी मागण्याच्या जिवितांत. आमची स्थापनार आसा भागिवंत आविलाची भागिवंत तेरेजा बरे भाशेन शिकयता. शी इज अ टिचर ऑफ प्रेयर. आनी खुणा दिवन आमकां शिकयता कशे भाशेन हे पावंडे आमी चडूंक जाय मागण्याचे. हाव वी शूड ग्रो इन आवर लायफ ऑफ प्रेयर. लोक आमच्या चालत्या जिवितांत लोगणीक जिवीत आसा. दॅट इज द हायेस्ट फॉर्म ऑफ युनिटी. तीच खुणा घेवन ती शिकयता. कोरार आसता पयलो इंगेजमेंट. ती म्हणटा इंगेजमेंट इन प्रेयर लायफ इज लायक 2 कॅन्डल्स कमींग टुगेदर. 2 वाती बरोबर हाडच्यो आनी एकूच मागीर थंय उजो. 1 फ्लेम. दे बिकम 1. जेजू आनी हांव. पूण केन्नाय दोशी करूंक जाता. एनी टायम वी कॅन ब्रिंग देम सेपरेटली. देर इज नो परफेक्ट युनियन. पूण परफेक्ट युनियन, स्पिरिच्युअल मॅरेज, आत्मीक लग्न देव आनी एक आमी कशी जाता. जसो पावस नदींत पडटा. ह्या दिसांनी पावसाचे दीस. वेन रेन फॉल्स इन द रिवर ऑर द सी, दे बिकम 1. यू कॅनॉट डिवायड, यू कॅनॉट सेपरेट. हो एकचार मागण्यांतल्यान जाता. म्हणटच पयले सुवातेर मागण्याचें जिवीत वाडोवंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. आनी हो जातलो आमच्या दियाकोनाचो, नव्या याज्ञिकाचो हुस्को. घोराब्यांनी एकवट हाडूंक. घोराब्यांनी जायते फावटी फुटी पडल्यात, कित्याक मोग उणो जाला, समजीकाय ना, बोगसणे ना. म्हणटच घोराब्या आमचे अदीक घट करूंक, मजबूत करूंक, तांकां एक करूंक याज्ञिकान आपलो याज्ञिकाक जबाबदारी आसा. गांवांत समाजांतूय जायते फावटी फुटी जाती खातीर भाशेक वाटेक बाटांबेसां खातीर जायतीं कारणां आसात कित्याक आमी झगडटा. म्हणटच थंयसर समाजांत एकचार करूंक आमी वावरूंक जाय. क्रिस्तांवां मदें कॅथॉलीक आनी प्रोटेस्टंट वी हॅव वेरियस ग्रुप्स. तांचे मदें एकवट. वी कॉल इट क्रिस्टियन युनिटी, एक्युमेनिझम. आनी दुसऱ्याय धर्माच्या लोकां मदें संवाद करूंक, डायलॉग करूंक, एकवट बांदूंक. म्हणटच ह्या सगळ्या वाटांनी आमचो नवो याज्ञीक प्रयत्न करतलो एकचार हाडूंक. याज्ञीकपण हांवें म्हणलें देवाच्या काळजांत थावन उरोवंक जाता. इट बिगिन्स इन द हार्ट ऑफ गॉड. जुआंव मारी वियानी वो याज्ञिकांचो आस्कारी, द पेट्रन सेंट ऑफ प्रिस्ट, तो अशें म्हणटा, द प्रिस्टहूड इज द लव ऑफ द हार्ट ऑफ जीसस. वेन यू सी अ प्रिस्ट, think of our Lord Jesus Christ. The priesthood is the love of the heart of Jesus. याज्ञिकपण म्हळ्यार देवाच्या काळजाचो मोग. जेन्ना तुमी याज्ञिकाक पळयतात तुमी क्रिस्तूच पळोवंक जाय. आनी लाती भाशेन थोडीं उतरां आसात टू डिस्क्रायब अ प्रिस्ट. आल्तेर क्रिस्तूस. आमी याज्ञीक
जेजू भाशेन जावंक वावरूंक जाय. वी शूड स्ट्राइव टू बिकम मोर एंड मोर लायक जीसस, सो दॅट वेन पीपल सी अस दे विल सी क्रायस्ट. वो इन पेर्सोना क्रिस्ती कापितीस, आमी जेजूच्या नांवान, जेजू जावन आसा मस्तक, आमी सगळीं सांदे, जेजूच्या नांवान आमी आमचो वावर चलयता. म्हणटच आयज आमच्या दियाकोन भावाक आमी शाबासकी दिता. ताणें देवाचें आपोवण हें मानून घेतलें, देवाक तो आपलो आयज जबाब दिता. बरो यादनीक, देवाच्या काळजा सारको यादनीक जावचो म्हूण आमचें मागणें ह्या मिसांत चालू दवरुया. याजकी मुनियरपण, सेवेचें मुनियरपण. ह्या याजकान सोम्याच्या हिंडाची जतन घेवंक आसा, सोम्याची शिकवण शिकोवंक आसा, सोम्याचें जिवीत दिवचें पवित्र सक्रामेंत संभ्रमूंक आनी ते वांटूंक आसात. तांचे पासून मागूंक आसा आनी शेवटी आपणाचेंच जिवीत एक बलिदान कशें देवाक भेटोवंक आसा. आतां गवळी बाप याजकाच्या जिविताक संबंध जाल्लीं सवालां विसरतलो आनी उमेदवाराची तपासणी करतलो. म्हज्या मोगाळ पुता, याजकपण घेवंक मुखार सरचे आदीं ह्या परजे मुखार ही जबाबदारी घेवंक आनी ताचे कायदे पाळूंक तुका खुशी आसा म्हूण तुवें दाखोवंक जाय. सोम्याच्या हिंडाची जतन करच्याक याजकी वर्गांत बिस्पासो प्रामाणीक सहवावरडी जावन पवित्र आत्म्याच्या आदारान याजकी मणियरपण सदांच चलोवंक तुका खुशी आसा. शुभ वार्तामान परगटून आनी कातोलीक भावार्थ शिकोवन देवाच्या उतरांचें मणियरपण फावते परी जाणवायेन चलोवंक तुका खुशी आसा. देवाचे महिमेक आनी क्रिस्ती परजेच्या बागेवंतपणाक पवित्र सभेचे साली प्रमाणे क्रिस्ताचे घोट विशेष जावन क्रिस्ताचें पवित्र बलिदान आनी प्रार्थीत असो संस्कार भक्तीपणी आनी विश्वासपणी समारंभूंक तूं खुशी आसा. तुजे अधीन दिलेल्या परजे पासत देवाची दया जोडचे खातीर थांबन आसतना मागणे करची जबाबदारी पाळूंक तुका खुशी आसा. क्रिस्तान आमच्या श्रेष्ठ याजकान आपुणूच निर्मळ बली जावन बापाक भेटवणी केली. ताचे लागीं दिसान दीस अधीक व्हड एकवटान जिवंक आनी ताचे बराबर मनशाची सडवणे खातीर देवाक तुजी भेटवणी करूंक तुका खुशी आसा. एक याजक क्रिस्तसो सहवावरडी ताणें आपलो गवळीक वावर पवित्र सभेचे शिकवणे प्रमाणे बिस्पाच्या आदेशाखाल करूंक आसा. देखून आतां याजकी वर्गाक विंचलेलो अभ्यार्थी आपले हात बिस्पाच्या हातांत घालून आपल्या धार्मीक वडिलांक तशें गवळीक वावर करूंक आसच्या DSCCच्या वडिलांक आनी तांच्या जाग्यार येतल्यांक विधेयपण बसयता. तूं याजकी मणियरपण चलोवंक आसतलोय त्या धर्म प्रांत्याच्या बिस्पाक तशें तुज्या संस्थेच्या वडिलाक मान दितलोय आनी कालतो जातलोय म्हूण भास दिताय. वय हांव भास दितां. देवान तुजे सवें बरें काम सुरू केलां तें तोच परिपूर्ण करूं. देवाच्या आदारावेन मुनीस अधुरो.
ताचे निर्धार अस्कत देखून आमच्या दिव्यांक देवाच्या कुरपेचें तेल जाय, आमच्या निचेवांक सांता भक्ताचे मजत येसो तेंको जाय. ही मजत मागून आतां दियो करून धरणेर सर पडतना पास्का काळार आमी आसांव जाल्यान उबी रावून देवाचो आदार मागया. पयलें गवळी बाप सांता भक्तांचो आदार मागूंक उलो दिता, उपरांत आमी लदीन गावची सुमेस्तांनी उबी रावचे. मोगाळ भाव भयणीनो, याजकी मणियरपणाक विंचलेल्या ह्या आपल्या सेवकाचेर स्वरूप दिवदार देव बाप आनी आपली शुभम सर्गींची देणी वतू म्हूण मागया. Somnia kakutker, Somnia kakutker, Krista kakutker, Krista kakutker, Somnia kakutker, Somnia kakutker. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर, भगवंत जुजे आमा पासत विनंती कर, भगवंत मिंगेली आमा पासत विनंती कर, भगवंत देवदूतानो आमा पासत विनंती करा, भगवंत एलियास प्रोफेता आमा पासत विनंती कर, भगवंत स्नानीक जुवांव आमा पासत विनंती कर, भगवंत पेद्रो आनी पावलू आमा पासत विनंती करा, भगवंत जुवांव आमा पासत विनंती कर, भगवंत मरी magdalena आमा पासत विनंती कर, भगवंत स्टेफाना आमा पासत विनंती कर, भगवंत लोरेसा आमा पासत विनंती कर, भगवंत इनासा आमा पासत विनंती कर, भगवंत आग्नेसा आमा पासत विनंती कर, भगवंत perpetuani felicita आमा पासत विनंती करा, भगवंत ग्रेगोरी आमा पासत विनंती कर, भगवंत आगोस्तिनी आमा पासत विनंती कर, भगवंत आगोस्तिनी आमा पासत विनंती कर, भगवंत आतानासा आमा पासत विनंती कर, भगवंत बासिला आमा पासत विनंती कर, भगवंत मोर्तिना आमा पासत विनंती कर, भगवंत बेनेडिक्ता आमा पासत विनंती कर, भगवंत फ्रांसिस आनी दोमिंगा आमा पासत विनंती करा, भगवंत फ्रांसिस सावेरा आमा पासत विनंती कर, भगवंत जोआ मरी वियानी आमा पासत विनंती कर, सियोनाच्या भगवंत कात्रिना आमा पासत विनंती कर, भगवंत तोमासा आमा पासत विनंती कर, भगवंत गोंजालो गार्सिया आमा पासत विनंती कर, आविलाच्या भगवंत तेरेजा आमा पासत विनंती कर, कुर्साच्या भगवंत जुवांव आमा पासत विनंती कर, बाळका जेजूच्या ल्हान तेरेजा आमा पासत विनंती कर,
परम त्रित्वेच्या बगेवोन एलिझाबेती Ama paso tvena tika. जेजूच्या बगेवोन तेरेजा Ama paso tvena tika. बगेवोन कुरियाकोस एलियासच्या वरा Ama paso tvena tika. बगेवोन न्यूनो आल्वारेस पेरेरा Ama paso tvena tika. कुर्साच्या बगेवोन तेरेजा बेनेडिक्ता Ama paso tvena tika. कुर्सायल्या जेजूचे बगेवोन मोरिये Ama paso tvena tika. बगेवोन जुआव बोस्को Ama paso tvena tika. बगेवोन दोमिंग सावियो Ama paso tvena tika. बगेवोन कार्लो आकुतीस Ama paso tvena tika. बगेवोन दैव सहायम पिळ्ळय Ama paso tvena tika. दुखेस्तमायच्या बगेवोन गाब्रिएली Ama paso tvena tika. पादवाच्या बगेवोन आंतोनी Ama paso tvena tika. बगेवोन पियो Ama paso tvena tika. बगेवोन लुइस आणि स्टेनिस्लावोस Ama paso tvena tika. बगेवोन अल्फोन्सा Ama paso tvena tika. बगेवोन जुआव पाउल दुसऱ्या Ama paso tvena tika. बगेवोन जोसेवास Ama paso tvena tika. बगेवोन कुर्साची मारिये Ama paso tvena tika. बगेवोन सिसिलिया Ama paso tvena tika. बगेवोन जू Ama paso tvena tika. बगे कोलकाताच्या बगेवोन तेरेजा Ama paso tvena tika. देवाच्या समीर सांता भक्तानो Ama paso tvena tika. प्रसन्न जा Niwaram kai sumya. सर्वायतांतली Niwaram kai sumya. सर्पातकांतली Niwaram kai sumya. सासनाच्या मोरणांतली Niwaram kai sumya. तुझ्या मनशावताराच्या गुटावरवी Niwaram kai sumya. तुझ्या मोरणांनी पुनर्जीवन पोणावरवी Niwaram kai sumya. पवित्रत्म्याच्या देण्यावरवी Niwaram kai sumya. आम्ही पातकी तुझे लगी मागता वायतांका. तुझे पवित्र सभेक सलय आणि सांभाळ म्हूण तुझे लगी मागता वायतांका. पापसैबाक आणि समिस्त वर्गाच्या मण्यारांक तांच्या बेसान सांभाळ म्हूण तुझे लगी मागता वायतांका. सर्व लोकांक बरवशान आणि शांतीन लागी हाड म्हूण तुझे लगी मागता वायतांका. आमकां तुज्या सेवेन घट कर आणि सांभाळ म्हूण तुझे लगी मागता वायतांका. ह्या विंचलेल्याक आशीर्वाद दी म्हूण तुझे लगी मागता वायतांका. ह्या विंचलेल्याक आशीर्वाद दी आणि पवित कर म्हूण तुझे लगी मागता वायतांका. ह्या विंचलेल्याक आशीर्वाद दी पवित्र कर आणि अभिषेक कर म्हूण तुझे
तुझे लगी मागता वायकंका जेजू जिव्या देवाच्या पुता तुझे लगी मागता वायकंका क्रिस्ता आयक आमकां क्रिस्ता दयेन आयक आमकां सर्वेस्परा आमच्या देवा, ह्या तुझ्या साकराचेर पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद आनी याजकी कृपेचें बोळ दी. तुजे मुखार पवित्र सेवेक आमी ताका समर्पितांव. तुजे अगणित उदारपणान ताका सांबाळून व्हर म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. देखील बसात. याजकी संस्करणेची बहु पवित्र घडी ही धर्मदूतांनी पवित्र सभेच्या सेवकांचे तकलेर हात दवरून पवित्र आत्म्याची मजत मागिल्ले बरी आतां गवळी बाप आमच्या बाबाच्या तकलेर आपले हात दवरून ताका दिक्षा दितले. त्या उपरांत सर्व याजक ह्या बाबाच्या माथ्यार हात दवरून मागतले. गवळी बापान माथ्यार हात दवरून मागतना आमी उबी रावून मौन पोवनी मागचे. उपरांत गायन पंगडा संगता पवित्र आत्म्याचें गीत गावचे मुखांतर पवित्र आत्म्याची देणी आमच्या बाबाचेर मागची. दयकन उबी रावात.
करूंक कशेंचे उठिनान पृथ्वेक पांगरचे धंदन करूंक मोन करचे उनाशेन सगळे पोन जावचे ह्या द्वंद्वाच्या संघर्षामध्ये साज्ञा स्वतंत्रांची साज्ञा स्वतंत्रांची दैविक मजदारा तू ये देवो ये आमच्या आधारा देण्याशी बोल देवो आमचे असकर्ताये तू ये बोल जावो मनपासून विज्ञान वाटय देवार आमकां ताळण्याता गवळी बाबू ह्या आमच्या मागलेल्याचेर संस्करणाचे मागणे करता आमी सुमेस्तनी उबी रावून ह्या मागण्यांत सक्रिय रितीन वांटिली जावचे. सर्वेस्परा पवित्र बापा स्वरूप पदवेदारा आनी सष्णाच्या देवा तूं आमकां पाव तुजे तावन सर मान उपजता
आनी सर्व पदवी तूं वांडताय. तुजे वरवीं सगळें वाडटा आनी थीर जाता. जाणवान ते रायलेले तुजे मांडवळी प्रमाणे मनशाक तूं दिसान दीस अदीक संपूर्णायेक पावयताय. अशें पवित्र रिती वरवीं याजकपणाचे वर्ग आनी लेविताचे मणियारपणाक तुवें स्थापलां आनी वाडयलें. तुजी परजा चलोवच्याक महायाजकांक अधिकार दिलोय. तेन्ना तांचे संगती आनी मणियारपणाचे आदारी जावच्याक आदारी वर्गाच्या आनी पदवेच्या मनशाक विंचले. अशें अरण्यांत मैजेक तुवें दिल्ली जाणतिकाय 70 बुदवतांक पावयली. तांचो आदार घेवन ताणें तुजे वर्ते परजेक सोंपेपणी चलयली. त्याच परी बलिदानां भेटोवंक आनी पवित्र रिती परतून परतून समारंभाक तांकां फावत आसलें याजक करच्याक तुवें आरोनाच्या पुताक तांच्या बापायची पदवी दिली. तेच मांडवळेन सर्वेस्परा तुज्या पुताच्या धर्मदूतांक सगळ्या संवसारार भावार्थ परगटूंक आधारी वर्गाचे शिकणदार दिले. देखून सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं मागता आमचे आसक्तेक आदार लाभय. कित्याक इतली व्हड आमची आसक्ताय तितली तुज्या आदाराची आमकां अदीक गरज. सर्वेस्परा बापा तुज्या सेवकाक याजकपणाची पदवी लाभय म्हूण आमी मागता. पवित्रपणाचो आत्मो ताच्या काळजांनी नव्यान घाल. अशें देवा आनी तुजे कडचे घेतलेले आदारी वर्गाचे मणियारपण तो सांबाळूं आनी आपले साली वरवीं हेरांक बागेवंतपणाची देख तो जावं. आमच्या वर्गाचो प्रामाणीक सहकारी तो जावं आनी शुभ वार्तामान सगळ्या संवसारार पावूं आनी सर्व राष्ट्रां जेजू क्रिस्ता सवें एकवटून देवाची एक पवित्र परजा जावं. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. दयेकन बसात. भोव पवित्र घडी ही येदोळ दियो कोण आसलो आमचो भाव मोवीन आपले सासनाक क्रिस्ताचो याजक जाला. तो क्रिस्ताच्या याजकपणांत संपूर्ण तरान भागेली म्हणलो भायलो गुर्त जावन आतां ताचो बापलो म्हणून बाप विन्सेंट पिरेरा ताका मिसाची मुस्सायके नेसयतलो. ह्या वेळार आमी संतोशाच्या उद्गारा सवे जेजू क्रिस्ताक नेसा म्हणलें गीत गावचें. भावार्थाचे डालीन सुसा पाले हुजाचे तलवार तुमची जावं दैविक उतार देवाचे. दुस्मानाचे पदवे विरोध तुम्ही कोण पर्यंत सुस्ता जेजू क्रिस्ताक नेसा. एक याजकाचे हात पवित्र तो ते हात देवाचें बेसांव दिवंक पातकां बुकसूंक पिडेस्तांक मागूंक आनी प्रत्येक जावन क्रिस्ताक आल्तरीर हाडूंक उपयोग करता. देखून आतां गवळी बाप नव्या याजकाचे हात पवित्र तेलान मागता आनी सोम्याच्या गुडार्थ कुडीचे गुट संभ्रमूंक ते समर्पीत करता. सोम्या जेजू क्रिस्ताक
ताच्या बापान पवित्र आत्म्याचे सक्तेन मागलेलो क्रिस्ती परजा पवित्र करूंक आनी देवाक बलिदान भेटोवच्याक तोच सोमी तुका सांबाळूं. एक याजक असो प्रमुख वावरू लोकां खातीर मीस असो सॅक्रिफायस भेटोवचो. देखून आतां गवळी बाप नव्या याजकाचे हाती पवित्र बलिदाना खातीर लोकांक हाडिल्लीं दाणां उंडो आनी वायन दिता. जेजून कुर्सार भेटयलेल्या बलिदाना परी नव्या याजकान आपल्या जिवाची जिवी बली सदां बापाक भेटोवंक उलो दिता. देवाक भेटोवच्याक ताचे पवित्र परजेची दानां घे. तूं करताय तें समजून घे जे तूं संभ्रमताय त्या प्रमाणे जिये आनी सोम्याच्या कुर्साच्या गुटा सारकें तुजें जिवीत जावं. आतां गवळी बाप नव्या याजकाक याजकांचे मेळेंत येवकार मागून तशेंच एकवट असो गुर्त जावन नव्या याजकाक शांती दिता. उपरांत वेळाचो अभाव आशिल्ल्यान वेदीचेर आशिल्ले सर्व याजक ताका शांती दिवन याजकी वर्गांत स्वागत करतात. याजकांच्या गुमानाक हो वेळ शांती पटोवचो जाल्ल्यान नव्या याजकाचे तेला आयिल्ले हातांचो उमो मागीर घेवचो आतां न्हय. Discordia, gloria, Deus
हाडू गोपुरांत लोळतेल्या मुगुट लावून मिरास पांघरल्या स्तुती शिलो घालू ताणे म्हाका वेंचून मागून धाडला मनशा खातीर मनशा मदलो विंचून काडलेलो मनशा तर्फेन देवा उजुरी सभा करूंक पातकां खातीर खाणीक आनी बलिदान भेटोवंक आयतो आसा आमचो नवो याजक. आतां आपल्या मोगाळ जल्म दातारां आनी कुटुंबादारांनी वर्त्या संतोषांनी उपकारी काळजान हाडिल्ल्यो काणयो आपल्या पवित्र हातांनी स्विकार करून देवाक त्यो अर्पितलो आनी गवळी बापा संगी मेळोवन आपलें पयलें येवकरिस्ताचें बलिदान संभ्रमतलो. त्या उपरांत मीस हर्सेचे बरेस मुखारून वेता. Tuci
म्हज्या भाऊ भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पदेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकनी महिमेक आमच्या नक्या पैसभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घे. देवा आमच्या बापा, तुज्या याजकांनी तुजे वेदे भोंवती तुजी भक्ती आनी तुजे परजेची सेवा केल्ली तुका जाय. तांची सेवा तुका सदांच मानूच्याक आनी तुजे पवित्र सभेंत तांणी शकता तसलें फळ दिवच्याक त्या पवित्र याज्ञा वरवीं हांकां बळ मेळूं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परात आमच्या देवा दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपदोदरांनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुझ्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुझ्या एकल्याच पुताक तुवें नव्या आनी सस्नीक करारासो परम याजक कसो माखलोय. हे ताणें एकच याजकपण पवित्र सभेन चालू आसचें म्हूण जाणवायन आनी मोगान तुवें निर्मिलोय. आपणयलेल्या परजेक जेजू याजकपणान नेटयता, पूण भावपणाचो मोगान थोड्या जाणांक तो विसरून काडटा आनी अशें ते हात दवरचे वरवीं त्या पवित्र वण्यारपणान भागीत जावन पाळटा. आपले सोडवण्याचें बलिदान आपल्या नांवान नवसरूंक आनी त्याच बराबर आपले पासकांचें जेवण आनी कुटुंबाक वाडोवंक आनी तांकां म्हणयारी आनी नेमता. तुजे पवित्र परजेक मोगाचे देखून चलोवंक तिका तुज्या उतरान पसूंक संस्कारांनी तिर्गनी घट करूंक तो तांकां आपयता. बापा, तुजे सेवे साकरेन आनी तुजे परजेचे सोडवणेक तांणी आपले जिवीत पेटोवचें आनी त्याच बराबर जेजू सारकें वाडोवन तांकां बावडताची आनी मोगाची सदा सांगली साक्षी दिवची. देखून आतां सरस्वरा सगळ्या देवतां आनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. देखून बापा, कलतेपणी आमी हे मागणे करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोमे जेजू क्रिस्ताची
कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हे संस्कार समारंभता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगात, पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. Bhavata so good purgatoria. Sumya Jesu तुझे मरण आम्ही संभ्रमता, तुझे पुनर्जीवन पावून आम्ही प्रगटता. तुझ्या येण्या सौम्या जेजू बापा आमचे सोडणे पासत तुज्या पुतान सुसलेल्या कश्ना मरणाचो आनी आनंद भरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवंक आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या, तीच बली आतां तुज्या पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. बापा तुज्या म्हणयारांची आनी सगळ्या कुटुंबाची ही देणी मानून घे, जांकां प्रधान सेवकाच्या वर्गांत भितर सरूंक तुवें फावो केलाय, त्याच तुज्या साकरा पासत ती आमी समर्पिता. तुवें तांकां फावो केल्ली देणी मायपासान सांबाळ आनी तशें तुजेच कृपेन ती फळाभरीत जावं दी. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. तुका भेटयलेले सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भगेवंत अवकार मरयेच्या, तिजो भोव निस्कळपती सांत झुजेच्या, तिच्या भगेवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या, कुर्सासो सांत जुआंव, आवेलाची सांत तेरेस, सांत विशेन पावलाच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्या दयजांत आमकां वांटो मेळो. ताचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास दवरता. बापा हे बली वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी, तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या सकरा लियो आमच्या भगवन बापाच्या आनी जेराळ आमच्या गोवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी म्हणयार बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भवतांत आनी प्रितेमुगान थीर कर. तुझे हुजीर तुवें एकठांय केलेल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय कर.
आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आनी तुज्या इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक माई पासान तुज्या राजांत घे. थंयसर आमी तुजी महिमा बघून सशनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवोसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुमे वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसारांत वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदननी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सडुंदरची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोया. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस व्हरतो रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळ्ळे पडोवन दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां दिवा. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडुंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अतरेतेलांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक रास मोठी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळये, देवाची शेळये, संसाराचे पाप काडलेले, आमची काकूत कर. देवाची शेळये, देवाची शेळये, संसाराचे पाप काडलेले, आमची काकूत कर. देवाची शेळये,
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी म्हाका फवना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी क्रिस्त प्रसाद सोबो पवित्र वेळ हो दय करून तुम्ही बसले कडेनच आसचे तुम्ही आसले कडेन याजक कुमगार हाडून येतले घुसपट गोंदळ करचे नाका
आसा हो एक सरतो बुजो राशीला म्हाका उचार म्हज्या शिरा शिरांनी निघून रावला असो सोसून कांय खायना म्हज्या तुजी आकार सोना आनी कुलो सोना अशें हांव चिंता पूण मन तडवाना इतले कश्ट आयल्यारी कोणाकी बी येना विरा सर्व दुसरी आसतना सुम्या तुवें म्हाका बुलयलो तुज्या बुलोवण्याक हांव बुल्लो तूं म्हज्या किसर परेस कसलोय देखून चिकलोय तूं हांव हरवालो सुम्या तुवें म्हाका बुलयलो तुज्या बुलोवण्याक हांव बुल्लो तूं म्हज्या किसर परेस कसलोय देखून चिकलोय तूं हांव हरवालो म्हजो तक्रार हांवें तुज्या हातान सोडला तुजे म्हजो बरवसो नश्टाच्या हातांतलो निवाताय हो आत्मो देव तूं नितीवंत आसो तुजी आकार सोना आनी कुलो सोना अशें हांव चिंता पूण मन तडवाना इतले कश्ट आयल्यारी कोणाकी बी येना विरा सर्व दुसरी आसतना सुम्या तुवें म्हाका बुलयलो तुज्या बुलोवण्याक हांव बुल्लो तूं म्हज्या किसर परेस कसलोय देखून चिकलोय तूं हांव हरवालो सुम्या तुवें म्हाका बुलयलो तुज्या बुलोवण्याक हांव बुल्लो तूं म्हज्या किसर परेस कसलोय देखून चिकलोय तूं हांव हरवालो प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा आमी भेटयल्या आनी नेमल्या ती भली तुज्या याजकांक आनी सगळ्या भावार्थ्यांक तुजे दैवीक जिवीत दिवन ह्या संस्काराच्या बळान तुजे याजक मोगान सदांकाल तुका एकवटन आसूं आनी तुजे सेवेंत विश्वासी रावूं ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. दयेकन बसात. मुगाच्यानो थोड्यो कळोवण्यो करूंक आशयता. पयल्यान पयलें आज वट्टिचो सक्रामेंत जोडून जेजू क्रिस्तचो मणयारी जावन अपेक्षीत जाल्ल्या मानादी बाप मोविन डेजमंड पेरेरा तुमकां कोवळी बापांच्या नांवी हांगा आजार आसच्या याजक बापांच्या नांवी धर्मीक भावा भयणींच्या नांवी कडपाडी फिरगज कुटुंबाच्या नांवी आनी हांगासर आजार आशिल्ल्या तुमच्या कुटुंबाच्या सैर्यांच्या नांवी ह्या जाकी दिक्षेचे रास रास उल्हास पटयता आनी देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें बाकी ह्या जाकी जिवीत मागता. आज आमच्या फिरगेजेक येवन ह्या जाकी दिक्षेचो पवित्र सरमणी चलोवन व्हरून संभ्रामीक मिसाचें मुखेलपण घेतिल्ल्या अलाहाबाद देशचो गवळी बाप अति मानादीक दोतोर लुवीस मस्कारानस हांकां दिनवास पटयता. आमच्या फिरगज घरांतर्फेन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आज सकाळीं हांगासर आमची नवी कृत जाल्ली सक्रिस्तीचें आशिर्वादान तशेंच उक्तावण तांणी केलां. परत एक पोवटी गोळी बापणो तुमकां
आमी आभारी जावन आसा. आज बाप मोविनाच्या वर्दीच्या संभ्रामीक मिसांत आजार आसून 6 भेटवणी केल्ल्या कार्मेलीत प्रोविन्शियल भोवमानाधिक बाप सिल्वेस्टर डिसोजा हांकां आमच्या होली क्रॉस प्रोविन्शियल कावन्सिलर बाप नॉर्बर्ट डिमेल्लो हांकां बाप मोविनाचे बाप्पू मानाधिक बाप विन्सेंट पेरेरा तशेंच हांगासर बेदिरासचे सर्व कुटुंबाचे याजक आसात. तांचे कुटुंब व्हडलें कुटुंबांत साबार जाण याजक आसात. हांकां हेर याजक बापांक धर्म भयणींक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच सैर्यांक मित्रांक हिताचिंतकांक देव बरें करूं. विशेश रितीन उपकार आठयता म्हज्या फिर्गस घराचो. जायती तयारी आमी केल्ली, मोगान वावर आमी केला. आयच्या दिसाच्या यशस्वीक तुमी कारण देव बरें करूं. फिर्गस गवळीक मंडळ उपाध्यक्ष ब्रायन कोरिया, कार्यदर्शी ट्रीज हलोबो, गवळीक आयोगाचो संयोजक लुईस डिसिल्वा, सर्व वाड्याच्या गुरुकारांक, प्रतिनिधींक आनी सर्व संघ संस्थेच्या सन्यांक, सक्रिस्तेंत कुमोग केल्ल्या जोसेफ मोंतेरो आनी सर्वांक नांवां काडिनासतना हांव देव बरें करूं म्हणटा. रंगीन कंथारां गावन आमकां मागोवंक कुमोग केल्ल्या गायन मंडळ उपकार भोवडटा. अध्यक्षीन ग्लिंडा डिसोजा, वजंत्र केलेल्या डियोन मिनेजस, हेर सन्यासो भायर थोडीं आयल्यांत. तशेंच विशेश रितीन होली क्रॉस ब्रदर्सांचो आनी हांकां तरबेत दिल्ल्या बाप ऑल्विन सिक्वेरा कार्मेलीत हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. मोगाच्यानो लगभग 26 वर्सां जालीं आमच्या फिर्गजेंत आमच्याच फिर्गज घराक वोट मेळोन. लास्ट टायम मेळटना म्हणजे 26 वर्सां पयलीं हांगासर वोट जावच्या दिसाच पावस आयिल्लो. आतां येवणून तसा थोड्यां चिंतलें आमी कार्यक्रम करूंक आमकां जावना, मस्त बेजार. पूण देवाच्या मंडवळी कल्तिमान घालन सांविशन पावला मुखांतर हांव धन्या देवाक अर्गां पाठयता. मोगाच्यानो मीस जाल्लें हांगासर फोटीकोंत आमी चिंतलें फोटो काडूंक पावस येवन आसा जायना. देखून सर्व याजक आनी हांगासर सहकार दिवचो. हांगासरच गळे करनासतना एक तस्वेरेक रावचें. उपरांत मोगाच्यानो उल्हासूंच्या कार्याक सर्वांनी गळाई करिनासतना उद्यावर फिर्गजेच्या हॉलाक तुमी वेचें. वाहनाची वेवस्था केल्या सर्वांनी सहकार दिवचो. एखाद्या वेळा याजक वा धर्मिकां मी जावन फाटीं वेता तर तुमकां जेवणाची वेवस्था आमच्या फिर्गस सभास्थलांत केल्या दयेकन स्विकार करचें. परत एक पोवटी बाप मोविनाक उल्हास पटयता. तुमकां सर्वांकी हांव देव बरें करूं म्हणटा. आता निमाणे आशीर्वाद गवळी बापान दिल्ल्यान नवो याजक आपणाचें पयलें आशीर्वाद आम्हा सुमेश सांग पाठयतलो. दयेकन उबी रावचें. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर्वपदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. वचून या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. दाखवाले भक्तांच्या वैभव निष्कळमय
ताळाचे जुळवणे हे गीत काळजांत आयला वाळो चिंती बगणा गुंतून बगणांतलं ती उतरां विंचून नाद ताळाचे जुळवणे हे गीत काळजांत आयला वाळो तीन वास्तुती तुका ईश्वरा दिसलेल्यात म्हाका एक नश्वरा नांवान म्हाका आपूण गोपांक तुज्या आराम धाडलेल्या खातीर जावं संवसारा वास्तुती तुका ईश्वरा
म्हणचे संगमा जाला हांगासर पुरा DSCच्या मेळांचे आनी धार्मीक मेळांचे एक संगमा जाला. एक एक सांगता तुमकां उपरांत. आमच्या अलाहाबाद थंयसर एक गंगा जमुना सरस्वती संगम आसा. आमचे हिंदू भाव भयणी मुस्तान वचून थंय पवित्र न्हाण घेवन पुण्य मेळटा म्हणटात. देखून आमचे एका रितीच्या एक संगमा जावन पवित्र जागो हो आमी एक स्नान घेवन आमच्या मोगाच्या बांदांत पूण जोडयेत म्हण दिसता म्हाका. बस खाली सोडल्यार बरें दिसना त्या फोटोग्राफीक आनी पुरा हांवेलो कम्युनिकेशन मनीस देखून खाली चेराले कुडले तें बरें दिसना ते पिक्चराक इमेजाक न्ही गे. फादर दीप असो बर्थडे के आज हॅपी बर्थडे. तो कितें म्हणटा गो ते ताणें बर्थडे दिसा वर्थ दवरली की वर्थ दिसा पूण असो बर्थडे म्हणना तो म्हज्या बर्थडे दिसा हांवें वर्थ दवरली म्हणटा तो आज. व्हेरी गुड. हॅपी बर्थडे फादर दीप. मागीर केक कट करया आमी. हय हय आज जेवण आसा गे. आज जेवण तुज्या करस फादर दीपा करस. आमी इल्ले इनफॉर्मली उलया इल्ले फॉर्मल जावन रिजीड जावचें नाका अशेंच उलया. हय न्ही गे पदार्थची कितें म्हणटात. सगळेचे की ओके पाद्रे दयकन मुखार या. विगार बाप येता फादर राजेश प्रसन्न बारीक खुशी ताका. एक मात बेजार आहे म्हळ्यार थंय करूं जावना प्रोग्राम म्हण थंय जाय सर व्हडलो माठो गेलो ताणी पूण तें आतां हांव रायलां थंयसर. तें केसरो गद्दे 8 येता सांजेर ताज्या दिपाच्या बर्थडेक. सगळे पाद्रेबान सांगलें आफ्टर 26 years कटपाडीन एक याजकी दिक्षा म्हणटा पळय त्या दिसाय पावस आयलो म्हणटा. हय तशें फिरगजेत एक याजकी दिक्षा जाता आसतना विगाराक आनी फिरगसगारांक व्हडलो संभ्रम. सांगाता येता सक्काळ सांगाता येवन आपणाच्या फिरगजेचो एक सांदो याजकी दिक्षा घेता म्हणटा आसतना फिरगस विगाराक आनी सगळ्या पंगडाक संतोष. नवो याजक मनादी बाप मोविन डेजमंड पिरेरा OCD ऑर्डर ऑफ डिस्काल्स्ड कार्मेलाइट्स तयार आसा जाल्यार हांव तयार आसा. आनी स्वागत नृत्याची कलाकारां दयेकन तुमी तयार आसचें. तुमचे पेन ड्रायव्ह आनी कितें ड्रायव्ह आसा तें आमच्या टॅक्निशियन लागीं दिलां म्हणून चिंता. सो म्हजी एक विनंती आसा जाता तितलो टायम आमी सेव करया. देखून टायम सेव करच्या खातीर सगळे प्रोग्राम ऑर्डर हांवें छापलां आनी कोण उलयता तांकां दिलां सो दॅट दे कॅन मेंटेन द टायम. चीट दिना हांव तें बरें जायना न्ही गे. हें पळयतलें म्हणून चिंता सगळे कॉपी करून हाडले हांवें. देखून त्या टायमा भितर तूं उलोवंक प्रयत्न करया कित्याक आमी फाटीं पडल्या म्हूण सांगूंक जायना बिकॉज ऑफ द शिफ्ट ऑफ द प्लेस वी आर बिहायंड 30 minutes or half an hour. आमी शिफ्ट केल्ल्या वरवीं अदरवायज 11:15 सुरू करया आसलें. दयकन थंड पिवन खाण गेलें जाल्यार तुमी मुखार येवन बसा. मुकली बसका घेया एक्सेप्ट 2 rows सोडया तुमी नाजाल्यार खाली जावन बरें दिसना हांगासर मुकले बी साहेब एकलोच न्ही आसो आनी थोडे पाद्रे मात मस्करनस कुटुंबान मस्त पाद्रे वात. देखून तांकां एक 2 row सोडल्या जालें. उरली कुटुंबाचे सांजे दयकन मुखार येया. इमिडिएट फॅमिली मेंबर्स या सिंथिया जॉन मास्टर प्रिंसिपल बन्नी पीटर पॉल गट्टू आनी बरें मुखार येया. इमिडिएट फॅमिली मेंबर्स एक 2 row सोडल्यार पुरो. कित्याक म्हळ्यार सबार याजक ते पाटी तांच्या वावरा निमती गेल्यात. पावस येता शिरांदरी सो देखून मस्त वाट आसा कोडयाळचे तिसले परत थोडे पाटी गेल्यात जेवण कन. तुमची परवणगी आसा जाल्यार म्हाका फादर विन्सी खंय आसा की तुवें म्हाका वेव केला जालें यू आर रेडी म्हळ्यार हांव रेडी. ओके सुरवात करया न्ही. ओके कित्याक म्हळ्यार 11:15 12:15 जालीं. बसया कत्तूबाई लिल्लीबाई जिल्लीबाई परत मुखार येवन बसा. येस आमचे म्यूजिशियन कांय इल्लें बरें म्यूजिक खेळयत गी. ಇಫ್ ಒಂದು ಒಳ್ಳೆ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ನುಡಿಸಬಹುದಾ. ನಮ್ಮ ನೂತನ ಗುರುಗಳು ದೀಕ್ಷೆಯನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಿದ ಗುರುಗಳೀಗ ಆಗಮಿಸ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. मुगाच्यानो तुमच्या समेस्तांच्या ताळयांच्या नादाक आवाजाक म्हणना नादाक आमचो नवो याजक मनादी बाप मोविन डेजमंड पिरेरा OCD आतां प्रधान दरवड्यांतल्यान प्रवेश जाता. बिस्पा सांगाता ताचे ग्रँडफादर पाद्र्याबा सांगाता कुटुंबाच्या सांग्या सांगता माय बाबा सांगाता आनी ताची व्हडली माय आसा ग्रँडमा तांच्या सांगात येता आसतना हांव सवकास नांवां सांगता. आमी संगीत तुमी उबे रावल्यारय बरें अदरवायज तुमकां पुरो जाल्यार बसल्यारय तोंदर ना पूण आमी ताळयो दिया. येस हियर वी गो. या
Jesu Cristo yaजक Manadi Bab Movin Desmond Pereira of OCD, led by Father Clement Mascarenas, Father Fred Mascarenas, Father Eugene Mascarenas, Father Sylvester OCD Provincial, Father Vincent, Bishop Louis, Noah Yajak, Marco, Monica and Melisha. Back and bossa. ओके, स्वागत नृत्याची तयार आसचे प्रास्ताविक जावन बाबा भयणीनो तो प्रिस्ट बोर्ड सकयल दवरया. येस, थोडी उतरां मात उलयतां मागीर हांव केवल प्रोग्राम इंट्रोड्यूस करचे मात. आज अख्खी पवीस सभा संभ्रमता आमच्या बी साहेबान सांगल्या प्रमाणे दी एंटायर चर्च सेलिब्रेट्स टुडे एंड द चर्च ऑफ उडुपी ऑल्सो सेलिब्रेट्स बिकॉज कटपाड इज इन उडुपी. तशें मागीर आनी एक सांगलें हांवें आज एक संगम जाला बिशप तुमी अलाहाबाद आसचे तुमचे ते गंगा जमुना सरस्वती संगम आसा. संगम कळ्ळें म्हळ्यार पळया DSCच्या आनी रिलिजियस मेळांचे संगमा. ऑर्डिनेशन टेक्स प्लेस इन द डायसिस ऑफ उडुपी. एक इट टेक्स प्लेस इन द parish of Katpadi dedicated to St. Vincent de Paul, who is a religious priest of the congregation of the mission also known as Vincentians or Lazarus, co-founder asa. Katpadi parish is served by the Fathers of Holy Cross congregation, Anek Mel, founded by Blessed Basil Moreau in 1837 in France. Tajapura, as Padre Abamkasto Melulo of the Order of Discalced Carmelites, OCD, officially known as the Order of the Discalced Brothers of the Blessed Virgin Mary of Mount Carmel, founded by St. Teresa of Avila along with St. John of the Cross in 16th century. Ordained by a priest, Most Reverend Dr. Louis Mascarenas, who is a diocesan priest of the Diocese of Allahabad. आणि सक्कड आज आमी संभ्रम करता. इतले संगमा, इतले मेळ संगता मेळ्ळ्या. The entire church celebrates and let us celebrate and pray for the newly ordained priests. आनी एक गजाल कटपाडीतान मी उद्यावर आयले हांव फादर सिल्वेस्ट्रा कुशी दायचे ही फिरगज सेंट फ्रांसीस झेवियराक समर्पण दिल्ली. 85 वर्सां तो गोंय आयिल्लो आनी गोंयचो हांव तूं बरो उलय शर्मा बरो जालो फादर आज तुमचो आमकां कोंकणी सोजमाली बरी आनी ही हांगा मस्तू 100 वर्सां उतरल्यां त्या फिरगजेक सेंट फ्रांसीस झेवियर. म्हजी पयली फिरगज एसिस्टंट जावन ही फिरगज आसली. देखून पूण कशें कोइन्सिडन्स गी प्रॉविडन्स गी वचून म्हाका. आनी Father Movin begins his ministry officially. His timing is perfect. हांव इल्लो टायमींग असो मनीस टायम मॅनेजमेंट तुमकां बरें की शीट दिल्या. टायमींग पळया. फॉर म्युजीक यू नीड टायमींग 1 2 3 म्हळ्यार 1 2 3 जायचे 6 8 जायना. फॉर डान्स यू नीड टायमींग. आतां डान्स पळयता हांव. फॉर ए जोक यू नीड टायमींग. नाजाल्यार आसनात व्हडणी ताका टायमींग जायचे. आनी फादर मुविनाचें टायमींग पळय ताचें काल एक सॉंग रिलीज जालें जोशी सिद्धाकट्ट्यान बरयले लिरिक्स. इतलो बरो ताळो आसा म्हूण फादर मुविना म्हाका काल कळ्ळें. ताजी टायमींग पळय काल सांजेर ताणें तें युट्यूबाचेर रिलीज केलां. स्वासन तुज्या म्हणलें गीत. इज अ म्युजिशियन. ताणें सिंग केलां. जोशी सिद्धाकट्ट्यान लिरिक्स बरयल्या. सी द टायमींग. इस्टर सीजन इज अ गुड टायमींग. ह्या टायमींग तो जेजून आपोस्तलांक धाडलें वसा आनी सुवार्ता परगट करा. ताज्या उपरांत गेले आपोस्तल पीटर पॉल ह्या दिसांनी पयल्या वचपाक मेळ्ळें की हांव बार्नबास पावल आनी पुरा. टायमींग पळया. पोप फ्रांसीस डिपार्टेड ऑन द इस्टर मंडे. ताच्या उपरांत पळय पोप लिओ the 14th on the 8th of May, second day of the conclave on the 4th Valedict Exolo. He began his ministry officially on the 18th last Sunday. Pallium Melden, the Kantaje Fisherman's Ring Melness with a solemn Eucharistic celebration. Timing again. And today, Movin is anointed. आतांच्या कॅथोलिक पंचांगांनी मेळना नांवां ही आतांची. आमचे बरे डेनीस कत्तूबाई लिलीबाई बरा कॅथोलिक पंचांगाची नांवां. सो choreography by Mrs. Diana Montero. Santos Pavia, over to you. Yes.
आमकां सर्वांक बरें मागता संगी मेळून संतोष वाळटून घेवया माया मोगान कुशलकायेन सत्संगात येवया हांगासरच्या कार्याचो संतोष बघून रावया माया मोगान कुशलकायेन सत्संगात येवया हांगासरच्या कार्याचो संतोष बघून रावया सुक्त्या रितीन कार्य सोडून आमी आदार जावया ह्या भुरग्यांक दोन ताळयो दिया संतोष पावता उल्हास पावता देव बरें करूं सेलिया रिशा स्विझल फ्रेया बेनिशिया रोजालिया सोनल एंड जोवन लदीन म्हणल्यार बरें जालें न्ही गे आयक आमचे प्रार्थना सोम्या ओके इंच भुरगीं हांगासर तांचें कितलें बरें मन पळया तिनच चेरान दवरत्यात मुखल्या कार्यक्रमाक वेरी नायस ताका दोन ताळयो दिया परत या बडी ओके कोरियोग्राफी केल्ली मिसेस डायना मोंतेरो आमची टिचर खंय आसा तुका थँक्स आनी हाजें सॉंग कंपोज केल्लें ट्यून आनी लिरिक्स फादर ऑल्विन सिक्वेरा OCD देव बरें करूं मानाच्या सैऱ्यांक हांव वेदिक आपयतां आनी हांव नांव उलो करता आसतना मार्क आनी मोनिका आज तुमचो दीस तुमच्या पुता सांगाता तुमी ह्या मानाच्या सैऱ्यांक वेदिक आपोवन हाडूंक हांव तुमच्या लागीं उलो करतां अदीक मानादीक दोतोर लुईस मास्करेनस अलाहाबादचे गवळी बाब नव्यान दीक्षित जाल्ले याजक मानादीक बाब मोविन पेरेरा आमचे प्रोविन्शियल सुपिरियर ऑफ OCD कर्नाटका प्रॉविन्स मानादीक बाब सिल्वेस्टर डिसोजा मार्को आनी मोनिका तुमी आसतात हांगा वेदीचेर सांगात आस बाब मोविनाचो अंकल फादर विन्सेंट पेरेरा अलाहाबाद एक वावर करता आनी फादर मोविनाचे आब पाद्र्या कित्याक मार्को फादर युजीन फादर फ्रेडी फादर क्लेमेंटाचो नेव्यूचो पूत मोविन हे वंशावळ सांगते ना जिनियोलॉजीनी देखून ह्या मानाच्या सैऱ्यांक म्हणजे मानादीक बाब फ्रेड युजीन आनी क्लेमेंट सांगात आस विगार खटपाडीचो मानादीक बाब राजेश पसाना आनी व्हडली माय ह्या ग्रँड मदर मिसेस लिली पेरेरा हांकां सगळ्यांकी तुमी वेदिक आपोवन हाडचे हांव सांगता सांगतना तुमी आपोवन हाडिचे कित्याक म्हळ्यार आज इल्लें पाटी पडले न्ही आमी तुमच्या ताळयांच्या मधूर नादाक मार्को मोविन तुमी मुखार येवन बसका दाखोवनशी खंयच्या बसकेचेर कोणें बसचें म्हणलें इल्लें तुर्त जायचें हांव येयलो हेड मास्टर येयलो टफ मास्टर टास्क मास्टर खटपाडी फिरगजीच्या उपाध्यक्षाकी आपयचें म्हूण म्हज्या लागीं आत्तां विनंती आयल्या ब्रायन वेर आर यू ब्रायन गुत्ता म्हाका ल्हान भुरगो आसतना वळखा म्हाकाची आमच्यात फिरगजेचो मुळांत माउंट रोजरी ये ब्रायन सक्कांक बसका पावली न्ही हांव कोणा ब्लॉक करते सांगे ओके नाच रातवारी स्वागत करून जालें मानाचे सैरे वेदिक आयले तुमी सक्कड मानाचे सैरे आव्हानीत हांगासर आसात आमकां सगळ्यांक स्वागत करूंक मुखार येता
फादर मोविनाची भयण वा बाई म्हणटा एक कशें म्हाका गुर्तू ना हय मेलिशा पिरेरा हय पयलें नांव म्हणलें ताणें आतां म्हणटा की बाय ऑल मिन्स आय वॉन्ट टू वेलकम ओवर टू यू. भागी दीस हो आमचो देवान दिल्लो संतोष आनी उल्हास पावया सांगातास अर्गां पाठोवया. मोगाचे न्हू आज म्हज्या धाट्टूक मनादीक बाप मोविन डेजमंड पिरेराक ह्या जागी दिक्षा लाभल्या. देवान फावो केल्ल्या ह्या वर्त्या देणा खातीर धाट्टू सवे डाडा मम्मी आमचे सगळे कुटुंब तशेंच ह्या संभ्रमीत वांटली जावन आसची आमी सर्वां संतोष पावता. तुमकां सर्वांक आमच्या कुटुंबाचे नवी मोगान आनी मनान येवकार मागोवंक हांव अभिमान पावतां. पयल्या सुवातेर म्हज्या धाट्टूक ह्या जागी दिक्षा दिवन तशेंच ह्या संभ्रमीक कार्याचे अध्यक्ष स्थान सोबयिल्ल्या आमच्या कुटुंबाचे आमकां सर्वांक मोगाचे अलाहाबाद दिएझीसचे बिस्प अदीक मनादीक दोतोर लुईस मस्करेनस गवळी बापांक आमच्या कुटुंबाचे तशेंच हांगासर आसच्या सर्वांच्या नांवी मोगाचो स्वागत. आमचो नवो याजक मानादीक बाप मोविन गवळी बापांक फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करता. आमचे समोर वेदीर सोंपतात भोवमानादीक बाप सिल्वेस्टर डिसोजा बाप प्रोविन्शियल OCD. फादर तुमकां मोगाचो स्वागत. डाडा मानेस्त मार्क पिरेरा तांकां फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करता. त्याचपरी वेदीचेर सोंपतात आमचे कटपडी फिरगेजीचे विगार मानादीक बाप राजेश प्रसन्ना. विगार बापानो तुमकां मोगाचो स्वागत. मम्मी मानेस्तीन मोनिका पिरेरा विगार बापांक फुलां तुरो दिवन स्वागत करता. त्याचपरी मोगाचो बाप्पू मानादीक बाप दोतोर विन्सेंट पिरेरा अलाहाबाद दिएझीस तुमकां मोगाचो स्वागत. म्हाका आनी मोविनाक आब लागचे आमचे कुटुंबाचे मलगडे याजक मानादीक बाप योजीन मस्करेनस मानादीक बाप फ्रेड मस्करेनस मानादीक बाप क्लेमेंट मस्करेनस तुमकां सर्वांक मोगाचो स्वागत. आमच्या कुटुंबांतले सर धर्म भयण्यांक मोगाचो स्वागत. ह्या संभ्रमांत वांटली जावन आसच्या सर्व याजकांक धर्म भयण्यांक तशेंच कार्मेलीत याजक बापांक ब्रदर्सांक हॉली क्रॉस फादर्सांक तशेंच ब्रदर्सांक आनी विशेश तरान आमच्या कार्याक हजर जावंक आयिल्ल्या अलाहाबाद दिएझीसचे याजक तशेंच अलाहाबाद दिएझीसचे विगार जेराल मानादीक बाप रेजिनाल्ड डिसोजा बापांक कुटुंबा तर्फेन मोगाचो स्वागत. आमच्या वार्डांतले तशेंच सर सैरे याजक बापांक ब्रदर्सांक मोगाचो स्वागत. आमच्या मोगान हांगासर जमलेल्या सर धर्म भयण्यांक मोगाचो स्वागत. आमच्या फिरगेजीच्या गवळी परिशदेच्या उपाध्यक्ष वाड्याच्या गुरकारांक गवळीक परिशदेच्या सर संध्यांक आनी सर फिरगजगरांक मनाचो स्वागत. आमच्या संतोशान भागीदार जावन आसच्या सर सैरेदेरांक फिरगजगरांक वाड्यागारांक दैजी इश्ट मित्रांक हितैशींक कुटुंबा तर्फेन स्वागत. ನನ್ನ ಅಣ್ಣನ ಗುರುದೀಕ್ಷೆಯ ಸಂಭ್ರಮದಲ್ಲಿ ಪಾಲ್ಗೊಂಡಿರುವ ಎಲ್ಲ ಬಂಧು ಮಿತ್ರರಿಗೆ ಹಾರ್ದಿಕ ಸ್ವಾಗತ ಬಯಸುತ್ತೇನೆ. ಹಾರ್ಟಿ ವೆಲ್ಕಮ್ ಟು ಯು ಆಲ್. That was short and sweet as you are, Melisha. दोन थाळी होते इतले बरे ताणें स्वागत केलें. पयलें नांव म्हणटालें सुभितर सकट पाद्रेबान गुलोबाद गे खोलो संभ्रम सेबास न्ही गे नायस देवनूच रावा तुमी. कोंकण कोगुळ वेलफेर मेंबर्स म्हणटा जिवितांत रे मनशा तुका मेळचे दीस चार खोडसाण लोट कोनशाक जिणी गोडसाणेन सार तूं हांसून जिये कश्ट दूख तें खिरावन पिये म्हूण. मुवीन आज बरें दिसता. चॅलेंजीस आर देर. हांव आतां तुका अधिकारान सांगता कित्याक म्हळ्यार म्हाका 14 तारखेर 35 इयर्स जाली पाद्र्या दिक्षा जावन.
न्ही तें म्हणलें न्ही हांवें दिक्षाय मेळ्ळ्या शिक्षाय मेळ्ळ्या कुरीसी आसा संतोशी आसा देखून फिल्म म्हणलें कश्ट दूख तें केरावन पिये आतां के काडल्या तुजें जिवीत गोडसाणेचें जावं दी म्हूण पण ताच्या सांगात वाटेर चलता आसतना हे पुरा मालगाडे हांव पदरे बाते तुका सांगताले सर बरें जावं तुजे जिणयेचें पळोवन म्हणल्यार संकेत जावं केक आतां खातरतात बाप मुवीन मुखार येवचें बी साहेबा सांगता प्रवीण शेळा सांगता कुटुंबाच्या सांगता सांगता केक कातरूंक मुखार येवचें आकाश केटरर्स फ्रॉम मँगलोर नॉट फ्रॉम आकाश आकाशांतून पावस येता आतां कोडयाळतोन आयल्यात ते येस लिलीबाई ह्या दिसांनी लिल्लीबाईचें नांव आयकता न्ही न्हिदेंत लिल्ली जागतना लिल्ली बरोबर बारी फेमस नांव हें न्ही लिल्लीबाईक हांवें केदाळ म्हणचें लिली डोंट बी सिली म्हणचें येस हे वी गो म्युजीक तुमी म्युजीक केळना जाल्यार कट करनात म्युजीक केळा ते कट करतात येस इन द मीन टायम द सिंगर्स कॅन गेट रेडी टू सिंग द ग्रीटिंग सॉंग कोण कोणाक गावयता ते तुमी डिसायड करा बाप पिवपाक एक कुडको दवरा ताजो बर्थडे आसा आनी कोणाचे जल्म दीस आसा हॅपी बर्थडे आय रिक्वेस्ट द केटरर्स टू कम अप बन्नी ಮದುವೆ ಹಾಗೆ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಎಲ್ಲ ಇಲ್ಲ ಇದು ಗುರುದೀಕ್ಷೆ बाप मोविनाक ताची व्हडली माय लिलीबाई एक कवयता कवन जाली आवय बापायन कवन जाली बापल्यान कवन जाली आनी कोण कवयता कवया ताका शुगर ना न्ही तुजे जिवीत गोडसाणेचें जावं दी आमी बसया ह्या संदर्भार ग्रिटींग सॉंग शुभाशय पाठोवन गायन करतात कटपाडीची गायन मंडळी आनी त्या वेळार केक हाडन आकाश केटरर्स तुमी मुखार येवचें तुमकां सेपरेट म्युजीक जायना इंस म्युजीक म्हण कणग्या प्लीज कम अप तांचे म्हळ्यार काजाराचें सिस्टम न्ही तांचें पळय काजाराचें म्हण राखत्यात म्युजीक ओ एम सी दुसरोच न्ही काजार असो न्ही न्ही बन्नी बन्नी आकाश हय येस हियर वी गो
खटपाडीच्या गायन मंडळीक जोरान 2 ताळयो दिया. अपूर्बायन तांणी आज क्वायर केलें रंगीन ताळ्यांनी आनी हें गीत तांणी तयार केलां. क्वायर मास्टर वा क्वायर मिस्ट्रेस, कीबोर्ड प्लेयर आनी ऑल द सिंगर्स, थँक्यू व्हेरी मच. तुमच्या हातान ग्लासात कोणना न्ही देखून ताळयो आयकनात म्हाका. ओके, थँक्यू. संप्रदाय आमी पाळटा. केक दिल्ल्या उपरांत, केक कट केल्या उपरांत वायन दिल्या उपरांत भलायकी मागची. वायन समृद्धीचो संकेत. आज सकाळींच्या वांजेलां, सकाळीच्या मिसाच्या वांजेलां ती धांव दाखवाल तुमी फांटें म्हणलें हें वांजेलाचें वासाप आमी आयकल्लें. आनी भलायकी मागूंक तयार आसा मानादिक बाब क्लेमेंट मस्करनस. संबंदान फादर मोविनाक आब लिलीबायचो भाऊ. फादर क्लेमेंट आतां क्रायस्त किंग क्रिस्त्रायाची फिरगस खारकळ हांगासर विगार. मूडबेळें ते नावाडीक गोवडी. इज लव्ड बाय ऑल. वेरी पॉप्युलर पास्टर इन मूडबेळे. म्हळ्यार मस्त सॉफ्ट स्पोकन तो, सड्डू उलयना, पूण संबंदांत बेडकरच्यान पिडेस्त तांच्यांनी बरा केम्मान फिरगेजेन सेवा दिल्या. हेडमास्टर प्रिंसिपल जावन सेंट फिलोमिना, रोझेरियो, पेरमनूर, वेल नोन म्युझिशियन. जस्ट रिलीज्ड हीज 50th CD ऑफ पेन ड्रायव्ह ऑन द 11th of May. आदल्या 11 तारखेर ही ताळयो दिया. येस, इज अ 50th इज अ अचिवमेंट. आनी ताणें फादर वालेरियन मेंडोन्साक समर्पण दिल्या. कित्याक हे सगळें पॉयंट तांचे 50 CDचे 48 पर्यंत फादर वाल्ली आसलो. वाल्ली लास्ट इयर जुलायच्या 3 तारखे देवादिन जाल्या उपरांत ही CD फादर क्लेमेंटान ताका समर्पण करून विश्वासाची पावलां म्हणलें ताका नांव दिवन ह्या पेन ड्रायव्हांत हांव मार्केटींग करना. ह्या 50 CDचीं कंतरां आसात. ऑलमोस्ट 500 कंतरां आसात. तुमकां पावट मेळ्ळ्या खाण घेया, नाजाल्यार सोडा. दॅट इज युअर चॉयस. आनी मानादी बाब क्लेमेंट इतलो अनुभव आसलो. संतोशान आतां आमच्या समेस्ताच्या नांवान मोविनाक बरें मागोवंक, मोविनाच्या कुटुंबाक बरें मागोवंक आमच्या मुखार फादर क्लेमेंट मस्करनस. मोगाच्या गवळी बापानो, वेदेचेर आशिल्ल्या सर्व याजकानो, फादर मोविनाच्या आवय बापय, सर्व याजक भावानो, धार्मीक भयणीनो, मोगाळ भाव भयणीनो, आयचो दीस न्ही जावन वर्त्या संतोशाचो प्रत्येक जावन आमकां कुटुंबाच्यांक आनी हांव चिंतां हांगासर आशिल्ल्या आम्हा सर्वांक. ह्या संदर्भार म्हाका जेजून सांगलें आनी किर्तनांत आशिल्लें एक उतार उडास म्हाका येता. आनी तें जावन आसा, बांदप्यांनी नाका म्हूण उडयलोलो फातर जालो बांदपाचो मोल्या फातर. कित्याक हांव सांगता म्हळ्यार कांय कारण आसा. माट्टूचें एक काटपाडी फिरगजेंत ल्हानशें कुटाम, मार्कू आनी तशेंच मोनिकाचें. आनी तांकां दोगां भुरगीं. पयलो मोविन, दुसरें मेलिशा. मार्कू तो ल्हान तावन आमकां मस्त मोगास तो. आनी मार्कू विशयांत आमी जाणा, इस्कॉलाक तो गेल्लो. सुमार 8वी क्लास मोसरी गेल्लो तो. इस्कॉलांत ताणें आयकल्लें मात्र, बरें इल्लें आनी दुसरें कितें शिकल्लें तें खंयचेंय ना, पूण आयकलां ताणें. पूण हो मार्कू जिणयेंत यशस्वी. ताचे थंय जाणवाय आशिल्ली. बरोवंक आनी वाचूंक ताका येनातल्यार ताच्या सर्तीक मापान तो हुशार. आनी त्या आदी तितलोच न्हय, मस्त मैपासी. ताच्या सगळ्या जिणयेंत केदाळांच ताका राग येयलो हांवें पळोवंक वचूना. तुमचे मदें कोणी सैरी आसल्यार सांगा पळया, मार्कू कोणा कडेन रागान उलयल्लो म्हणून. नांसना. आनी ताचें लग्न जाल्लें मोनिका इल्लें आसता. खंय राग लागीं म्हणून हांव नेणा जाल्यार ताचे थंय राग ना. इतलो अपुरबायेचो मनीस तो. आनी तशेंच ताका सहज जाल्ली पतीण मोनिका, मोगाचें तांचें कुटाम. आनी मार्कूचो मालगडो पूत मोविन, वो मार्कूचें तद्रूप. तोय इस्कॉलाक गेल्लो, पूण माट्टून तो उरलो जाल्यार तो कितें जाता आसलो म्हूण हांव सांगना. तो इस्कॉलाक गेल्लो. इस्कॉलाक वचून तोय मार्कू बरी जाल्लो. पूण एका हंतार माट्टू तावन ताका केल्मेट डॉन बस्कोच्या त्या इगर्जेक आपोवन हाडलो. आनी थंयसर ताका मेळ्ळें
थेग याजक पयलो फादर फेलिक्स पिंटो, दुसरो फादर पीटर पिंटो आनी तिसरो फादर क्लाईव्ह आतां प्रिंसिपल डॉन बॉस्को मेळासो फेलिक्स सेरावो. हे थेग जण याजक ताच्या जिणयेचे ते मैला फातर म्हणयेत. ह्या भुरग्याक तांणी सारक्या तरान भोव आपुरबायेन ताका वागोवन सेमिनरीक वेच्या परी ताणें केल्लें. प्रत्येक जावन म्हाका पोर मोवीन म्हणालो फादर पीटर पिंटोन ताका सर्व सहकार दिवन फादर फेलिक्स सेरावोन ताका शिकोवन आनी फादर क्लाईव्हान ताका चड मार्गदर्शन दिवन तो कार्मेलीत मेळाक तो मेळिल्लो. आनी हांव चिंतां ताजे उपरांत ताची बदलावण कार्मेलीत याजक हांगासर आसात आनी ब्रदर्स आसात. तुमी सर्व जाणात खंयच्या रितीचो एक याजक जावन तो आज तो रुपी जाला म्हणून. कित्याक म्हळ्यार फाटल्या वर्सांनी हांव ताका पळयत आसतना तो पयलेंचो मोवीन वैगी न्हय म्हणलें म्हाका थोडे पुटी दुबाव मारतलो. कित्याक म्हळ्यार तितलें आपुरबायेचें ही वॉज सो मॅच्युअर. तितलेंच न्हय आसतना हर एक संगत तो हर एक सादेपणान स्विकार करून सगळ्यांक जाय जालो. आनी प्रत्येक जावन मालगड्या याजकांक तो चड मोगासो म्हणून हांव आयकतां. तसलो तो याजक मोवीन आनी ताचे ती विशेश शेगूण आसात ते तुमी जाणात ते सगळे हांव ही वर्सूंक हांव वचना. आज आमचे समोर फादर मोवीन आसा. न्हेस्तावन आमकां व्हरतो संतोश. फादर मोवीन तुका हांव कितें म्हणून मागूं. तुजे ती देवान विशेश देणी दिल्यान संगीताचें देणें दिलां. यूट्यूबार येवसो ताचो विडियो तुमी पळया. पयलीं एक आयिल्लो आतां सेकेंड वन आयला. कितल्या अपुरबायेचो ताळो देवान ताका दिला. कितल्या अपुरबायेन भक्तीपणान तो गायता. न्ही जावन कार्मेलीत मेळाक तो एक आशिर्वाद म्हणून हांव खंडी जावन चिंतां. आनी ह्या संदर्भार मोवीन तुका फुडें सर बरें मागतां. ह्या संदर्भार मोदें एक उतर हांव सांगूंक आशेतां. हांगासर तुजी माय आसा लिल्लीबाई. लिल्लीबाई आज न्हीज जावन व्हरत्या संतोशा. तिका पाद्र्याप आनी ही गरज म्हळ्यार मस्तू लागीं. आनी त्या देखून तिजो एक पूत फादर विन्सेंट पेरेरा तो पाद्र्याप याजक अलाहाबाद DCGन. एक नातूय पाद्र्याप जालो आतां. केदें व्हडलें भाग न्हय मोवीन तुजें मात्र बगार लिल्लीबायेचें आनी इजिदोर भोवजीचें तो सरगार आसा. तांच्या भक्तीपणान तांच्या मार्गदर्शनांनी हें जालां म्हणून हांव संतोश पावतां. फादर मोवीन आज तुका हांव कितें म्हूण मागूं. तूं जेजू सारको याजक जा. दुसरें व्हडलें कांय उलोवंक म्हज्यान सांगूंक साधना. कितें म्हळ्यार सर शिकलाय तूं. थियोलॉजी तुवें केल्याय, फिलॉसॉफी तुवें केल्याय आनी जेजू विशयांत चडीत जाणवाय तुका आसा. तूं जेजू बरी सजा. एक ल्हानशी एक निदर्शन सांगून हांव म्हजी उतरां अखेर करतां. कार्डिनल झेवियर वॅन तुवान म्हणलो व्हिएटनामाचो कार्डिनल वो. ताच्या सुत्रांनी ताची जिणी मोटव्यान हांव सांगतां. म्हाका वडद मेळिल्ली 1953 1953. 1967 ना ट्रँग म्हणल्या जाग्याचो हांव बिस्प जालो 39 वर्सां प्रायेचेर. 1975 एप्रिलाच्या 24 तारखेर हांव आर्च बिशप जालो सायगोनाचो. 1975 ऑगस्टाच्या 15 तारखेर सरकारान म्हाका सायगोनच्या इंडिपेंडन्स पॅलेसाक म्हाका आपयलो. हांवें चिंतलें म्हाका सन्मान मेळटलो म्हणून. सन्मान न्हय म्हज्या हाताक कोडे पडले. हांवें घालून गेल्लो लोब आनी म्हजें खोंत तें तांणी काडलें. आनी म्हाका केवळ एका रुमांत वचून विचार केलो. थंयसर उजवाडी ना, कितेंच ना, कांयच ना थंयसर. आनी दुसऱ्या दिसा म्हाका सांगलें तुज्या मोगाच्याक तुका गरज आशिल्ल्यो वस्तू हाडूं येत म्हणून. हांवें चिंतलें कितें हांवें हाडोवचें. आनी तवळ म्हज्या मोगाच्याक हांवें सांगलें इतलेंच. तुमी म्हाका प्लीज सेंड मी अ लिटल वायन ॲज मेडिसीन फॉर स्टॉमक एक.
पोट सोंपता म्हाका देखून वायन म्हाका धाडा म्हणून. म्हज्या लोकांक तें समजलें आनी तो म्हणटा मेडिसीन फॉर स्टॉमक एक्स म्हणून एका बोतलींत वायन घालून तो म्हाका धाडलो आनी एका टॉर्चांत उजवाडाक जायना टॉर्च देखून एका टॉर्चांत होस घालून म्हाका तांणी दान दिल्यो. आनी दीस पडटें हांव त्या वायनांतले 3 तेंबे म्हज्या तळव्याचेर घालून ताका 1 तेंबो उदक घालून एक वस्त घेवन हांव म्हणजे मीस भेटयतलो. आनी कितलीं वर्सां 9 वर्सां हांवें त्या एकसुऱ्या त्या कुडांत हांवें मीस पेटयलें. आनी तो म्हणटा आमकां हीं उतरां म्हज्या जिणयेंतलीं अती उत्तम वर्सां आनी उत्तम मिसां जावन आसाच थंय एकसूरपणांत हांवें भेटयलेलीं तीं मिसां. ताजे उपरांत ताका थंय जावन सोडयलो. हांव हें कित्याक सांगता म्हळ्यार पवित्र बलिदानाचो आमकां याजकांक कितलो मोग आसा जाय म्हणून. मोवीन असलो मोग तुका आसूं. आमकां दुसरें कांय ना. खंयची आस्त आसल्यार संवसाराच्यो वस्तू आसल्यार खरो संतोश दिवचे नात. आमकां खरो संतोश दितली ते मिसाचें पवित्र बलिदान आमचो जेजू आनी आमचो जेजू. इतलें म्हणून हांगासर आशिल्ल्या सर्वांच्या नांवे हांव तुका बरें मागतां. एक आदर्श कार्मेलीत तूं जा. कार्मेलितांचो स्पिरीट संपूर्ण तरान तुजो जावं दी आनी कार्मेलितांचो तूं एक अलंकार जा आनी सगळ्या पवित्र सभेंत तुवें नावाळदीक जा म्हणून सर्वांच्या नांवे हांव तुका बरें मागतां. भाव भयणीनो, आमच्या हातांत ग्लास आसात, वायनी आसा फादर मोविनाच्या मानाक आनी ताका बरें मागून हो वायन उखलया आनी वायन आमी पियेवया. हार्टी कॉंग्रॅच्युलेशन्स, कॉंग्रॅच्युलेशन्स. अपुर्बायच्या उतरांनी बरें मागिल्ल्या मानादीक बाप क्लेमेंट मास्करेनस तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. कालेलें जोर केलें म्हाका ताणें. 2 ताळयो दिया पयले मागीर हालें म्हणून सांगता. ताका 8 मिनटां दिल्लीं. तुमकां आले साहेब 8 मिनटां बोलाय की म्हाका जाताय म्हाका 10-12 दिवची न्ही गे. 8 मिनटां म्हळें 8 मिनटां उलय तूं चड उलो न्हय फादर क्लेमेंट. पूण 8 मिनटांनी जें कितें गरजेचें अपुर्बायन पाद्र्यापण सांगलां. म्हाका उडास आयलो फादर सिल्वेस्टरान सांगलें शर्मा वचो पळय जिनियाच्या वाटेर बरे व्यक्ती मेळ्ळ्यार कशें ट्रान्सफॉर्मेशन जाता पळय. फादर पीटर, फादर फेलिक्स, फादर क्लायवाचीं नांवां सांगलीं. पाद्र्याबान सांगलें वडलो टिटो आनी फुलटनशीन पळय एकलो डिक्टेटर जालो, एकलो बिसायब जालो. जिनियाच्या वाट्यार मेळिल्ले व्यक्ती कितल्या गरजेचे. आज मोवीन फादर पीटर, फादर क्लाय, फादर फेलिक्सा वरवीं आज ह्या जग जाला. त्या पाद्र्याबांकी शाबासकी, SDB पाद्र्याबांकी शाबासकी, कार्मेलीत पाद्र्याबांकी शाबासकी. विश्वासाचीं पावलां म्हळें CDचें नांव. आतां फादर मोवीन तोय गावपी विश्वासाचीं पावलां काडूंक म्हाका कुमक केल्ल्या प्रमुख व्यक्तींक सन्मान करूंक हांव आशेता म्हणटा फादर मोवीन. देखून आतां सन्मान करूंक मोवीन आशेता ताच्या माय बाबाक प्रथम जावन मार्क आनी एक स्पेशल पळय तेजें नांवां MM मार्क, मोनिका, मोवीन, मेलिशा 4M. ओके, ओवर टू यू मोवीन. आनी जें कितें तयारी करूंक आसा ते स्टेज वॉलंटियर्स हारया. इल्लें तुर्त करया गे आमी, इल्लें तुर्त करया. मार्क आनी मोनिकाक सन्मान कित्याक तीं जल्म दातारां. तांणी ती माय बाप जल्म दिल्लो. आमी म्हणटा हांव ताज्या उपरांत भावार्थ, भास, बरवसो, भविश्य, बांद सकट बा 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 म्हूण सांगून गेल्यार कितलें आसा. देखून तांकां सन्मान करूंक आशेता. मार्कू आनी मोनिका या. मार्कूक रागत येवना म्हूण सांगलां तें मोनिकान सांगाचें आमकां आतां ये. हय ते हिंदी पद आनी पोरणे मोनिका ओ माय डार्लिंग म्हणा पोरान ये. आज तें पुरा जायनासता न्ही गे. ही बारी सेंटिमेंटल घडी, इमोशनल कित्याक म्हळ्यार हो दीस स्पेशल दीस माय बाबाक व्हेरी व्हेरी स्पेशल. खंडी जावन लिलीबायक स्पेशल. पूण ह्या वेळार मोवीन फादर मोवीन तांकां सन्मान करता एज एन एक्सप्रेशन ऑफ ग्रॅटिट्यूड. All संदर्भ आमकां look back and thank God and everyone who has come on your way of life.
लिलीबाई लिलीबाईच्या तोंडार कितलो परजळ पळय आज, कितलो संतोष पळय तेका. कंडी जावन नातू पाद्र्याप जाता म्हणटा खूश संतोष न्ही गे. लिलीबाई मुखार ये, लिलीबाईक सन्मान करूंक आशिल्लात. तुमी शॉल एक घालून बसा, शॉल आनी गार्लँड घालून बसा. तुमच्या काजाराचो दिसाचो उडास काडून बसा सांगाता जायत गे. लिलीबाई मुखार ये, लिलीबाई मुखार ये. एक कदेल पुरो आनी मुखार जायत गे आनी पुरो एक एकलेत जायत गे. बिस्प आसा. ओके, नेक्स्ट बिस्प साहेब, ताच्या उपरांत प्रोविन्शियल, पॅरिश प्रिस्ट आनी ग्रँड मदर. ओके. तिच्या सादेपणान ते सादेपण तिच्या पुताक जे नातवाक आयलां तें खालतेपण तेन्ना सुदी सादेपण तशें आसूं आमची आशा. अदीक मानादीक दोतोर लुईस मास्कारेनस तुमकां सन्मान करूंक आशेता मोवीन. तुमी सैरे मोगान आलाबातोन आयल्यात. तुमची कॉन्सेक्रेशन जाल्लें 2 वर्सां आदीं आमी आयिल्ले हांव थंयसर प्रयागराज. येस, म्हणजे गुवळी बापांक 2 थाळयो दिया. इज अ सिंपल मॅन. मस्त मोगाळ मैपासी उलयतना वेरी प्लेझंट. थोडे इल्ले रफ आसतात न्ही, बरी गंभीर आसतात न्ही बेसायब जाले कुठले कोण म्हणून सांगना. तुम्ही म्हज्या तोंडांतले बरें करून पळयतात तुमी. आतां वचून सांगना का हांवें कांय सांगू ना. दे यू आर. येस, विथ द बिशप. कोण जाणा फुलटन शेण जाल्ले बरी. ओ एक दीस ते बेस हांव मेळोवंची पुरो कोण जाण आमच्या मागणे जावन दी. वेरी रेवरंड फादर सिल्वेस्टर डिसोजा, द प्रोविन्शियल सुपिरियर. कुड यू प्लीज come up, Father? Yes, the provincial superior of OCD, Karnataka province and Karnataka Goa, eh? Yes. वो बियान घालते बरे अपॉइंटमेंट दिया वे गेम तक. जोक्स अपार्ट, जस्ट किडिंग. थँक यू. ओके, आता फादर युजीन, फादर फ्रेड, फादर क्लेमेंट आनी सिस्टर जुलियन तुमकां सन्मान करीचे म्हणटा फादर मोवीन. फुलांचो तुरो दिवन ही एक्सप्रेसेस इज ग्रॅटिट्यूड. तुमी म्हज्या जिवितांत मस्तू प्रमुख पात्र खेळ्ळा. हांव आज ह्या जग जालां जाल्यार तुमच्या बेसावान, तुमच्या मागण्यान तुमी म्हाका रोल मॉडल्स म्हणल्या बरें. सिस्टर जुलियन वेगळे आनी तेगी आब पाद्रेबा सांगता मुखार येता एक फोटो काडूंक. आब म्हणलें म्हण बेजार करनाका, हांव जालां 60 जालें म्हजी. सिस्टर जुलियन त्या कुटुंबात मस्त याजक, मस्त पाद्र्या मास्करेनस कुटुंबात मस्त याजक आनी थोड्यांक हांव मागीर आपयता वयर हांगासर थोड्याच वेळान. येस, दॅट्स अ परफेक्ट पिक्चर. थँक यू. फादर राजेश खटपाडी फिरगजेचो 26 पावलूची सभा न्ही फिरगज विगार आनी फिरगजगार सांगात मेळून आयच्या याजकी दिक्षेचे कार्यक्रम तांणी आसा केल्ले. आतां मानादीक बाप राजेश उलयता, ताचे उपरांत एक मानपत्र, ताचे उपरांत फेलिसिटेशन. सक्कड 7 मिनटां भितर प्लीज. थँक यू. या संभ्रमाच्या वेदीचेर सोबच्या बाप मोवीन तशेंच वेदी रासच्या मानाच्या सैर्यांक तशेंच वेदी मुखाराच्या सर सैर्यानो देव बरो दीस, देव बरो दोन पार मागता समेस्तांक. पयल्यान पयलें परत एक पवटी बाप मोवीन तुमकां उल्हास अभिनंदन. मेनी कंग्रॅच्युलेशन्स टू यू डियर फादर. आज आमकां काडपाडी फिरगजगारांक एक उरतो दीस. फिरगजेचो 7वो याजाक आमची फिरगज
ओट जाल्यार इल्ली 7वो याजाक आमकां फावो जाला. लगभग येदोळूस हांवें तुमकां सांगलें मिसा वेळार लगभग 26 वर्सां उपरांत आमच्या फिरगेजीचो आमकां एक मान्नीना मगा एक आमकां याजाक फावो जाला. आनी म्हाका आवडटें भाग ह्या चारित्रीक गणितांत हांवें एक साक्षीदार म्हणल्यार म्हाका संतोश भोगता आनी जाय की एक बेजारें आसा. हांव होली क्रॉस ह्या जाग कित्याक तो होली क्रॉसाक जॉयन जावना गोत्तू ना. तो कार्मेलीताक इच्छा पयलें तो ल्हान व्हड जाल्लो डॉन बॉस्कोच्या मेळांत. उपरांत म्हाका संतोशी आज कार्मेलीत ह्या जाग भोव वर्तें घर नासात कामां सेवा. आज आमच्या फिरगजेक खंडी जावन ह्या संतोशाच्या दिसा कार्मेलीत ह्या जाग जावन देवान आमकां फावो केल्ल्याक हांव देवाक अर्गां दितां. बाप मोवीन तुका कितें म्हण मागचें एक तुवें क्रिस्ता सारकें जावंक आसा. येदोळूस पद्रापान सांगलें तुवें क्रिस्त बरी जायजें. हांवें तेंच मागचें. जेजू सांगता हांव जावन आसा बरो गवळी तशें तुवें गवळी जावंक आसा. जशें आदलो पापा साहेब म्हणटालो शेळयांचें तुका वळख आसा जें यू हॅव टू नो द स्मेल ऑफ द शीप. तशें तुवें तुजे लागीं येवच्या लोकांक जावंक पुरो कोणाकी जावंक पुरो तांकां तुवें मोगान स्विकार करूंक आसा. लोकांची परजेची उडी समजून घेवन तांकां देवा कडेन लागीं हाडूंक संस्कारा मुखांत्र मागण्या मुखांत्र आनी तुज्या जिविता मुखांत्र देवाचो वा जेजूचो आरसो तुवें जावंक आसा. तुवें एक याजाक केवल येदोळूस जें कितें तुजे लागीं आसा तालेंतां सांगलीं जावंक पुरो गावपी जावंक पुरो म्युजिशियन केवल तातूंत तूं आसल्यार तुका ह्या जागपण जावं केल्लें कस जातात. पूण जें कितें ह्या जागपण जावंक तुका येदोळूस देवान फावो केलां तें सकड तुवें आरोवन धरल्यार खंडी जावन एक बरो तूं ह्या जाग जाताय. 3 संगती तुका सांगूं आशे येता. एक जिवितान मागणें कार्मेलीत मेळाक खंडीत मागण्याचें मस्त गरज आसा आनी तुमी हेरांक हें मागतात तें खंडीत आसतलें. आनीक वेळ पयलें वेळ तुकाच तुवें दिवंक आसा आनी हेरांक तुवें दिवंक आसा. आनीक मनशापण ह्या संवसारांत आधुनीक संवसारांत आमी मनशापण उणें जाल्लें आमी पळयता. ह्युमॅनिटी उणें जाल्लें पळयता. एक तुवें ह्या जाग जावन खंडी जावन तें मनशापण हेरांक खंडी जावन तुवें दिवी येता. हेंच म्हजें मागणें. विशेश रितीन आज तुका परत एक पावटी हांव अभिनंदन पठयतां उल्हास पठयतां सर्व आमच्या फिरगजगारां तर्फेन. तशेंच सबार होली क्रॉस ह्या जाग आज येवंक नात पूण तांणी सगळ्यांनी तुका विश केलां. सर्वांच्या नांवें हांव परत एक पावटी उल्हास पठयतां अभिनंदन पठयतां. आतां आमचे फिरगेजे तावन कॅथरीन रोड्रिगास एक मानपत्र वाचतली अभिनंदनचे उल्ले तुका भेटयतले. उपरांत फिरगज कुटाम जावन उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आयोग संयोजक सांगाता मेळून तुका आमी मान करूंक आशेता. सांबिशेन पावल फिरगज कडपाडी याजकी दिक्षा आपणयल्ल्या सुवाळ्यार बाप मोवीन डेस्मंड पेरेराक विगार आनी फिरगजगारांनी अर्पूंचे अभिमानाचे अभिनंदनाचे उले. बाप मोवीन डेस्मंड पेरेरा तुमी बाळपणार आशिल्ल्या आनी सोपणेल्ल्या आनी मागिल्ल्या काळजाचे उडयेक कल्तिवान घालून तुमकांच तुमी संवसाराच्या सर ओडणेक आनी खुशाले पाट घालून सोम्यांच्या खुशेक खाल जावन उक्त्यान सर लोकां हुजेर आपूण एक रचणारसो सेवक म्हूण बसवणी केल्ल्या तुमकां पयल्यान पयलें परबी पाठयता. मुखल्या तुमच्या मिसावांक बरें मागता. खांद्यार घेतिल्लें जूं वोवंक प्रेरण लाभूं. मुळान तुमी बेळा वा खिरे वा किन्निंगोळीचे
तुमचो बाब श्री मार्क पिरेराचो मायगांवतो ಎತ್ತಣ ಮಾಮರ ಎತ್ತಣ ಕೋಗಿಲೆ ಮುಳ್ಳ ಬರೀ कडपडीच्या मोनिका पिंटो जाली तुमची जिणये सांगातीण तांच्या लग्न तोटांत 31/3/1996 फादर तुमचे जनन एकले भयण मेलिशा यम म्हणल्यार मोग आनी पी म्हणल्यार प्रेरण तुमच्या कुटुंबाक घडशिल्लो गांज 4MP एक आदर्श कुटुंब तुमचें बाळपणार तुमकांच एक सोबीत संसार मनशापणाचो स्वाद तुमी जियेल्या परिसरांत खूब आसलो तुमचे भुरगेपण भोव सुंदर आसलें आनी तुमच्या त्या सरळ लोकां मदें एक मोगाचो नेणटुलो जावन सर्वांची मोनां जिखिल्ले धाकटुले म्हणून खुशी जाता शिकपाची चडणी आनी उतरवणी बाळपणार इस्कॉलां साबार पळयल्लीं तरी पयले तुमच्या लागशिल्ल्या उडपी जिल्हा पंचायत प्रायमरींत 2 वर्सां उपरांत कडपाडी बेळमण प्रायमरी संपोवन सान जोसेफ हायस्कूल बेळमण थंय हायस्कूल PUC पॉम्पे कॉलेज किरें अशें टिनेज शिकपांत चडणी आनी उतरवणी जातना काळजान ल्हानपणांत तावन आयकून येवचो ताळो परत परत मतींत घालतना सोम्यांच्या शेतांत वावराडी जावंक तो म्हाका आपयता तशें भोगलें म्हणून तुमची उतरां आयकतना समाधान ह्या दिसाक प्रेरण आनी सकत खंयची तुमच्या बाबाच्या कुटुंबांत पाद्री माद्री बिस्प अशें एक व्हड पट्टीच जायती आसा तुमच्या व्हडली मांयच्या कुटुंबांच क्रिस्तांव वावराड्यांक समर्पीत पेरेरेच्या कुटुंबांत क्रिस्ती वावराड्यांक बरगाल ना एका रितीन तुमचे वंशवाहिनी म्हणल्यार रक्तांतच तांबडे रक्तकण धवे रक्तकण हिमोग्लोबीन सांगाता चडीत एक देवपणाचो रक्तकण आसा गी म्हणले सवाल ह्या सवाला जवाब खिरे आनी बेळांच्या तुमच्या कुटुंबादारांनीच दिवचे निर्धार केदळा स्थिर जालो तुमचे जबाब आयकतना तुमी अतंत्र स्थितीर आसल्यात खंयचो मेळ विंचूंक फुडें मेटां काडूंक साध्य म्हणलेंच सवाल तुमकां दसतले पयले एक मेळ जायत म्हूण भोगलो तांचे खुशाली आनी मायपासी साल युवजनाचे तांणी दाखोवची विशेश आसक्त तांच्या मेटांनी चलोवंक आशिल्ल्यात उपरांत परत तुमच्या निर्धारांत आडी चुकली म्हाका सुक्त न्हय म्हणल्यार भोगाप येतना परत चिन्नांच्या वर्तुळांत शिरकल्ल्या वेळार देवाच्या विचित्र मांडावळींत मेळ्ळो एक बरो गवळी बरो गुरू मार्गदर्शक गुरू कोण मनादीक बाब पीटर पिंटो तांणी दाखयली दिशा बरी समजणी तुमकां कार्मेलीत मळांत भरती जावंक प्रेरणा जाली तांणी तुमकां मेळा विशीं सारकी मायेत आनी समजणी दिली बाळपणाच्या तुमच्या आशेच्या ओडणेक हो मेळ सूक्त म्हणलो दृढ भरोसो लाभलो तांच्या जिणयेची रीत तांचे ते विधेयपण मागण्या दिवचें म्हत्व तुमकां सारकें म्हूण भोगतना तुमची पावलां कार्मेलीताच्या वाटेन चपकाली शांती आनी समाधान आसूंचें तुमचें मौन ह्या मेळांत एक जालें बेसाची सुरवात पयले गोवा माडिकेरी मैसूर मड्यंतर मंगळूर प्रस्तुत बेंगळुरू अशी हंत हंतांनी जायती तरबेती शिकप आनी बेसाचे कायदे संपूर्ण रितीन समजून देवान म्हाका ताच्या सेवेक विंचला म्हणलें सारकें समजतच आयचो हो तुमी आशिल्लो भागी दीस उदेलो आज तुमचे संगी तुमचे कुटुंब आनी क्रिस्ती कुटुंब ह्या संतोशांत एक जाल्यात मुखलें येवजण तुमचे कार्मेलीत प्रोविन्स कर्नाटका गोवा महाराष्ट्राच्या वर्तुळार आसा तुमच्या प्रोविन्शियलच्या कुशेक खालतीमान घालून बऱ्या देखीन आनी चालीन हेरांकी मेल फांक जाया हें आमचें मागणें आसता तुमच्या नांवाच्या पयले फादर बाप म्हणलें विणून येता बाळपणार तरातराच्यो इमाज्यो एकठांय करची तुमची पिसाय मुखल्या जिवितांत सुकून गेल्ल्या शेळयांक एकठांय करच्यांत सुफळ जावं बापाचें स्थान आनी मान
आसता तुमकां फावो. कडपडीच्या परजेक आयचो दीस विसरूंक जायनातलो. मुखल्या तुमच्या वावरांत सोम्यांची ससाय आनी सांगात मेळूं. बाळपणाची स्वप्नां जारी जावं दी. मिसावांत बरें आशेतां. सांज विशें पावलाच्या बेसांवांचो शिवर तुमचेर पडोवन दी म्हूण प्रार्थितां. जैताचे कुंवर जाया. कार्मेलीत मेळाचे ध्येय आनी धोरणा प्रमाणे मागण्याचे प्रतिरूप जाया. ध्यान आनी दयेचे कुंवर जाया. अपोस्तोलीक कामांचे सेवक जाया म्हूण मागून ह्या अभिमानांच्या अभिनंदन उल्याक निमाणो ती बोलायता. विगार आनी देव प्रजा सांविशेंत पावल फिर्गस कडपाडी 21/5/2025. विगार बाप मानादीक बाप राजेश शॉल पांगून सन्मान करता. कॅथरीन रोड्रिगस साहित्य म्हूण म्हाका गुर्त आसलें पूण मेडिकल स्टुडंट म्हूण गुर्तूच ना. प्लाझ्मा, व्हायट ब्लड सेल्स, हिमोग्लोबीन कालेबरामुळे ताच्या जिन्स आनी पाद्रेबाचे जिन्स आहात म्हूण सांगलें. बरें बरें ऑब्जर्वेशन तुजें. कॅथरीन ये. उपाध्यक्ष, कार्यदर्शी, संयोजक आनी कुमारी कॅथरीन रोड्रिगस. ಓಕೆ, ಈಗ ತಾನೇ ಬಂದ ಸುದ್ದಿ. ನೃತ್ಯ ಸಂಯೋಜನೆ ಮಾಡಿದವರು स्वागत नृत्य स्टेला मॉनीस अरेंज केल्लें डायना मंतोरो हें सांगा येता म्हूण सांगलां. देखून सांगता देखून हे करेक्शन. मॉनीस, स्टेला मॉनीस वन ऑफ दी आर्टिस्ट, वन ऑफ द डान्सर्स. देखून ताका 2 थाळयो दी आसा की. ओके, हांव पोरू दोतोन खाण घेतलो पयल्या कुंभाराच्या भुरग्यांक. 4 तारखेर पयलो कुंभार आसलो. साक्रामेंता विशय सांगतलो. फर्स्ट 3 कॅटेगरी. फर्स्ट कॅटेगरी इनिशिएशन, सॅक्रेमेंट्स ऑफ इनिशिएशन. खंयचे? बॅप्टिझम, कॉन्फर्मेशन, युकरिस्ट. दुसरे हिलिंग सॅक्रेमेंट्स, एनॉयंटींग आनी कुमसार. मागीर सेवेचे सॅक्रामेंट म्हणत भुरग्यांक विचारलें तें पुरो करेक्ट सांगलें. आतां सेवा म्हळ्यार लग्न आनी व्हड. सेवेचे सॅक्रामेंटांत कोणें लग्नांत कोणाची सेवा करची म्हूण विचारलें. एकलें भुरगें ल्हान इनोसंटली डॅडान मम्मीची सेवा करचें म्हणालें. मम्मीचे मात न्ही, मम्मीनी सेवा करूंक म्हूण विचारलें. नेक्स्ट पाद्रेबान व्हड दिलें. पाद्रेबान कोणाची सेवा करची? पाद्रेबान सिस्टराची सेवा करची म्हणलो म्हाका. हे सत्त म्हाका इतलें आसूंक गेलें. हांव आनी एक फिरगेचें जालो तें सांगूं वेळ ना. तें आनी पटें सांगता. पाद्रेबान सिस्टराची सेवा करूं आसची न्ही, आमी लोकांची सेवा करूं येता. भुरग्यांनी इनोसंटली सांगलें मात तें. ओके, आतां आय मिस्ड आउट फादर राजेश फिरगस विगार. आतां फादर मोवीन फादर राजेशाक सन्मान करूंक अशें. आतां तुमी चिंती नाकात एकामेकाचे पाठ करपितात म्हण चिंती नाकात. फादर राजेशान मस्त वावंड काडल्या, मस्त तयार केलें. हें एक्चुअली फेलिसिटेशन थंय जायचें आसलें. फादर राजेश कुड यू प्लीज कम अप. वय वय या हॉट सीट. या आनी ताच्या उपरांत हांव जीं नांवां सांगता तांणी तुर्तान वेदीक येवचें. बाप मोविनाक सन्मान करूंक अशें येता. ताचें कुटाम माय बाप, व्हडली माय, अंकल फादर विन्सेंट सिक्वेरा, फादर फ्रेड, फादर यूजीन, फादर क्लेमेंट, फादर रोमन, फादर हेनरी, फादर सुनील, सिस्टर जुलियन, सिस्टर ज्योती, सिस्टर सुज्योती, सिस्टर ॲलिस, सिस्टर क्लेअर. जालें हांगासर जालें. फादर मोवीन तुमी त्या कदरार बस. आतां कुटुंबाचे सांदे तुमकां सन्मान करूंक आशेतात. माय बाप दयेकन मुखार या. फादर विन्सेंट तुयले मुखेलपण खाण घेते की आका. फादर मार्कू आनी मॉनिका तुमी मुखार या. लिल्ली बाई, फादर विन्सेंट, फादर फ्रेडी, फादर यूजीन, फादर क्लेमेंट, फादर रोमन, फादर हेनरी, फादर सुनील मॅस्करनस, सिस्टर जुलियन, सिस्टर ज्योती, सिस्टर सुज्योती, सिस्टर ॲलिस, सिस्टर क्लेअर. तुमकां प्रतिनिधित्व करतात ही सिस्टरां. पूण मागीर हांव सगळ्यांक अवकाश करून दिता. सारकी कुटुंबाच्या सरसनाक अवकाश करून दिता. तुमकां काय सांगू का?
Yes, Father Eugene, Father Freddie, Father Clement, Father Henry, Sister Julian, Sister now I think it's a person more. And then most of them very naw asतात. Carlotina, Carlotta, Jemina, Jota, Purpurita. Makam, your kanawala puro makam. Sister Jyoti. Jyoti Pereira. Jyoti Pereira. Di kain peri-peri करते आगे हमने Pereira. को वेंता फाटिंग गेले आगे म्हणून सिस्टर ज्योती. बरी नाव मानेंगे. तुमकां हांवें बदलूंक आत गे नांवां. कार्मेलीतांगे बदलूंक आत गे ना न्ही. ना आतां बदलिनात कोण ना पयलें बदलूंचें कोण ना न्ही गे. पोर एकली मेळ्ळी तिणें नांव घालून दवरलें तें विपरीत आहा म्हणून पळोवंक विपरीतूच आसा. म्हाका आतां सिस्टरान भायर वचूं सोडनात गे म्हणून आतां. धम्माया माफ करा. ताजें तोंड एक दिसून दिसय बा तुमी इतले जेरे घालात ताजें मनीस कोण म्हूण काळजान गे. आतां ह्या दिसांनी पोर्ट्रेटान ते बारीक डिबेट जावन आसा कोत्ता न्ही. हांव सांगना कोण म्हूण तो मनीस म्हण तुमी कशें म्हणटात म्हण एका पार्टीचे म्हण त्यात. हय आतां जाल्यार कळटा तो मुवीन म्हूण कळटा. सादारण मोक्षम गुंडम विश्वेश्वरय्या बरी दिसता म्हाका न्ही. कांय ब्रिज बांदूंक या तो कांय अणेकट्टो बांदूंक आगोना. सौम्याक लोकांक आनी ते इट इज ट्रू ताचें फोर्ते खंयचें म्हणल्यार इंटर रिलिजियस डायलॉग ताका संस्कृत श्लोक बरयात. आय थिंक ही इज बिल्डींग ए ब्रिज अणेकट्टो म्हळ्यार लोकां मदें सकट लोकां मदें. हांव तें मागीर सांगता. ताचें आय थिंक ताच्या इन्विटेशनाचेर दॅट दे मे ऑल बी वन इज द टायटल. आयचो गॉस्पली तो तुविसला डेलिबरेटली आनी तो तेंचो वावर करन आसा. आय थिंक दॅट इज हिज फोर्ते स्ट्रेंथ. लूड्स वाडो फादर मुवीन असो वाडो. आतां ताका वाडो ना सगळे पवी सभा वाडो तसो आतां. पूण मार्कूक आनी मोनिकाक लूड्स वाडो. लूड्स वाड्याचे म्हणटात आमकांय सन्मान करूंक जाय. तुर्तांनी हे जायत गी लूड्स वाड्याचे येतात गी. आसा जाल्यार बेगीन येया. लूड्स वाडो तेणें हेणें पळय नाकात. तें म्हाका म्हळ्यार हांव धडपडटे हांगा उडोलता हांव कित्याक म्हळ्यार मेकअप करूंक आसा. टायम मॅनेजमेंट जावंक आनी म्हाका. आं वय या आनी कोणा सोदूं बाप्पू पदोरनीक आनी सोदूंक वचनाकात. या सक्टा मागीर हांव सन्मान करूंक अवकाश करून दिता. नाजाल्यार म्हाका एक एक लिस्ट आयल्यार म्हाका प्रॉब्लेम जाता. बिकॉज वी आर लॅगिंग बिहायंड. बिकॉज 30 मिनिट्स पार्टी आसता मेकअप करते आसा हांव. तुमी तमाशा करन तेली धडबड म्हाका आयले कोणें जी गाळी मारल्यार व्हडना कापोवचेंच नाका म्हळ्यार व्हडना बरेंत तें. ह्या मनशाक आनी आपूण वचून नजो म्हळ्यार व्हडना म्हाका. लूड्स वाड्याचे सकळ वाडो येता गे ना न्ही. या वाड्याच्या बेगी या. खटपटीत येवंक गे यो म्हज्या देवा. ना न्ही खटपटीत न्ही. वसा या बुको दिवन सोडा. ओय हांव येयलो अनऑर्थोडॉक्स म्हाका माफ करा. लूड्स वाडो आनी इन्विटेशन पळयलें डिकन मुवीन डेजमंड पिरेरा ऑफ मेरी हेल्प ऑफ क्रिश्चन्स. आय थिंक ताच्या वेस्टमेंटाचेरय ते मोरयेचें पिंतूर आसा. आनी मोरी आमकां ऑफकोर्स ह्या जगांची आवय आमकां आदार विशेश तरान कार्मेलीत. सायमन स्टॉकाक ती बेंतीण दिल्ली ती प्रचरित्र आसा. आतां सांगूंक वेळ ना. येस थँक्यू वेरी मच. लूड्स वाड्याक देव बरें करूं म्हणटा. आनी आतां मोगाच्या न्हू उडोलो सामानां विस्तारतना बी साहेबांनी एक तुज्या वावरकच्या बेसपाक त्या जाग्याच्या आनी तुज्या वडिलाक सभेच्या मान दितलोय विधेय जातलो म्हणून सवाल केल्लें. वडील भोवमानादीक बाब सिल्वेस्टर हांगासर आसा. अपुर्बायेचो शर्मा पाद्र्याबान सांगलो. म्हाका मस्त पसंद जालो. मस्त बऱ्यो सांगती. फादर ओवर टू यू फॉर युअर मॅसेज.
भोवमानादीक बिस साहेबानो लुईस मास्कारेनस, अलाहाबाद धोरण प्रांताचो बिस साहेब, नवो यादनीक फादर मॉविन डेस्मंड पेरेरा, हांगा वेदीचेर आसलेल्या मानेस्तानो, भावा भयणीनो, तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो नमस्कार. हांव मिसाचे बेटे वेळार उलयलो म्हणटच आतां थोडींच दिनवासनेचीं उतरां. जेजू शुभ वर्तमानांत म्हणटा, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. पूण आमची कार्मेलीत संस्था हे संतोसता कित्याक आमकां 6 जाण नवे यादनीक ह्या वर्सा फावो जालेत. आनी तुमकां कितें उगडास येता? 6 म्हणटा आसतना शुभ वर्तमानांत कितें मेळटा? 6 जेजून पयलें विजमीत केलें न्हय काना गांवांत, आनी थंय कितें आसलीं? फातराचीं 6 दोणां आसलीं. देवा 5-6 एम्प्टी जार्स. आनी मागीर चाकरांक सांगलें ती उदकान भरूंक. ओमतो सर्ती भरली आनी मागीर जेजून मिलाग केली आनी उदक आसलें तें वायन जालें. आयज वायनाचो जायतो उल्लेख केला. आयचें शुभ वर्तमान, आयच्या दिसाचें शुभ वर्तमान जेजू दाखवेळ आमी फांटे. फादर क्लेमेंटान कार्दियाल फ्रांसीस झेवियर फांतुआनाची खबर सांगली. वायन घेवन बोणकोणीन तो मीस पेटयतालो आनी ताका आमच्या कार्मेलीत मोठांत निकिपिला. ही इज बेरीड इन आवर कार्मेलाइट मॉनेस्ट्री इन रोम आनी तो सांत जावचार आसा. आनी आमकां गोंयकारांक सोरो म्हणल्यार हय गोंयांत गेल्यात न्ही तुमी, आनी गोंयचो सोरो आसा 2 भासांचो एकदम बरो. इफ यू वॉन्ट टू टेस्ट गो टू गोवा. कित्याक हांगा हाडूंक जायना, हाडल्यार शिमेर दवरतात ऑन द बॉर्डर, यू आर कॉट. पूण माडाचो आनी काजूचो सोरो बरो. चड घेनाकात, इल्लोसो गेल्यार बऱ्याक पडटा. बागीवन पावलू पासून तिमोत बिस्म साहेब एफएसएस पवित्र सोबेचो बिस्म साहेब गवळी बाप, आनी ताका तो बरयता तूं बोगोर बोगोर पिडेंत पडटाय. इल्लोसो वायन घेतल्यार पोटाक बऱ्याक. सो टेक वायन एवरी डे. वायन जावन आसा खुशालकायेची खुणां. आमी आयज संतोसतांव आनी वायन जावन आसा, सोरो जावन आसा पवित्र आत्म्याची खुणां. म्हणटच ह्या 6 जाणांक पवित्र आत्मो मेळ्ळा, वय बावतिजमान मेळ्ळा. आतां जेजूचें काम, जेजूचो वावर फुडें व्हरूंक नव्यान ह्या पवित्र आत्म्याची भरती तांकां फावो केल्या. ह्या आमच्या मोविनांक तुमी वळखतात. दुसऱ्या 5 जाण आमच्या नव्या यादनिकांक उबे रावंक मागता, तांकां आमी शाबासकी दिता. हे आमचे नवे 5 जाण यादनीक. चार जाण कोडयाळचे आनी एकलो ताका 2 दिसां फाटीं यादनिकी संस्कारनी मेळ्ळी, तो डेल्लीचो फादर जेस्विन. तुमकां आमी बरें मागता. ह्या फिरगोजेंतले 7 यादनीक म्हणलें पादविगारान, पूण पयलोच कार्मेलीत. आनी मोविनांक पळोवन आनीक जायत्यांनी धर्मीक जिविताक यादनिकी जिविताक वेंग मारची म्हूण आमचो आवंडो. कोडयाळचे आमचे जायते यादनीक आसात आनी सगळ्यावन चड एका फिरगोजेंतले आमकां यादनीक फावो जाल्यात ते माडंत्यारचे. कितले? 13. ताचे उपरांत आसात बेलतांगडी फिरगोजेचे 12. मागीर आसा वा मंजूर फिरगोजीचे आनी एकलो नवो यादनीकूय तातूंत आसा फादर प्रितेश 9. आनी मागीर आग्रार फार्ला आतां 2 जाल्या त्यो फिरगोजो, पूण पयलीं 1 आसली, थंय तावन 11. म्हणटच हेच भाशेन ह्याय फिरगोजेंतले आमकां मेळूं म्हूण आमी मागता. This is only the start. It should continue. आमचे दिनवास देव बरें करूं सॅलेजियन संस्थेक आनी खेरीत भाशेन 2 तांच्या यादनीक भावांक फादर पीटर पिंटो फादर पीटर पिंटो आसलो, तो मिसाच्या वेळार आसलो, आसा गे नॉट हियर. आनी फादर क्लायव टेलिस, आतां तो गोंयच्या प्रांताचो वडील, हांव ताका बरो वळखता. तोय मिसाचे भेटेंत
आसलो वांटो घेतलोलो, बट ही इज नॉट हियर. वी आर थँकफूल टू द सॅल्युशन कॉंग्रिगेशन फॉर नर्चरिंग द वोकेशन ऑफ फादर मॉविन. आनी उदारपणान ताणीच ताका सुचयलें. दे ओनली एडवायज्ड हिम टू जॉयन the Carmelite order because they found that he has a contemplative dimension. And if possible, we'll return the favor. If we find that somebody among us, आमचे कोण तर त्या संस्थेक बऱ्याक पडटात जाल्यार आमी थंय धाडटले. So no rivalry. And Father Dennis so beautifully said, there is a union of all congregations and dioceses today. So we thank the Salesian congregation. And he has not left the Salesian congregation. You see on the front, you have Mary Help of Christians. फाटल्यान कार्मेलिताचो मोटो आसा, एम्बलम आसा, पूण फुडल्यान आवर लेडी मेरी हेल्प ऑफ क्रिस्टियन्स. आमचो दिनवास आमच्या काळजांतान आमी देव बरें करूं म्हणटा बिस सायबाक, बिशप लुईस मास्करेनस, पयशिल्ल्या उत्तर प्रदेश फ्रॉम द डायोसीस ऑफ अलाहाबाद, आमचेर मोग दवरून आनी खेरीत भाशेन मॉविनाचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर मोग दवरून ते हांगा आयल्यात. आनी आयज तांणी ही यादनिकी संस्कारणी आमच्या बाबाक दिली. तुमकां काळजान थावन वी आर व्हेरी ग्रेटफूल टू यू बिशप. When you come to Bangalore, you are most welcome to our provincialate. Always feel at home. So on behalf of the Carmelites, I would like to honor the bishop. Sit where you are. And I invite our two counselors, Father Achi and Father Joachim, to come forward and honor the bishop. He is quite new. दोनच वर्सां जाली तो बिस जाला. Let us also pray for his diocese. He is in a mission diocese, Misao Don Pranto. Not many Christians there and lot of difficulties we know in Uttar Pradesh. So we pray, we keep you in our prayers. तांचें जालें आनी कितें आसा की गुतुना म्हाका. तुमचें बेळें बरें वावरडी बरें आसा बा. ताजेल्यान मार्केटींग करता न्ही पाद्रे म्हाका येवन. तांकां आयकोना बरें जालें. मागीर सांगता थोड्यांक आमकां येयलें धाडा न्ही उडपी म्हणी. ना सॉरी तुमच्या विशयान न्ही. Now I was distracted. आयकूंक ना हांवें. I think good thing. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या पादविकाराक. तांणी सगळी आयची मांडावळ केल्या with the parishioners. So thank you, dear Father Rajesh Prasanna and all the parishioners of Katpadi. We are very grateful to you. आमचो खेरीत दिनवास ताच्या कुटुंबाक, his parents, Monica and Mark, and his sister Melisha. So I say she is not married as yet, no? So whenever I see कोण काजार जावंक ना आपयता तांकां, because there is place, no? And then Bangalore काम वावर कोत्ता. We are close by there, no? And we have the Cloistered Carmel sisters. We have Mount Carmel College CSST sisters. We have Apostolic Carmel sisters. Anyone, no, is open to you still. So तुमच्या देण्या खातीर, for your sacrifice, for the gift of your son to our दोगांच भुरगीं. I also am the only son. I have one sister, so like me, this family is very small. One son, one daughter, and yakliak to me devache sevek dila. And this is a cradle of vocations. He's the 24th vocation from the family. So far 23 priests and sisters, and ito 24th vocation from the family. So thank you to the family and for the sacrifice that you have made to give your son to the Carmelite order. We have an extended family, our benefactors, बरे देखणार जे पयशांचो आदार, मागण्यांचो आदार ते आमकां दितात to train our seminarians. Some of them are here, थोडी हांगा आसात, तांची नांव हांव काडटा. हय, आनी एज अ token of our appreciation आमी तांकां एक सर्टिफिकेट दिता
Those who are here, please come. I'll read the names one after another. Come up here and receive this certificate as our token of appreciation. Mogachi khuna koshi tumi iti certificate घेऊनची. Harold Pinto from Bangalore. Elizabeth Santosh from Goa. She's also our OCDS Secular Carmelite member. I think she has a train at 3 o'clock. She was there for the Mass. Ailia? Elizabeth is there. Yeah, please come. Flavia Siqueira from Goa. Therese DiCosta also from Goa. Lina Martha from Mangalore. Lourdes Gonsalves from Mumbai. Walter Saldana from Mumbai. Douglas and Pramila Machado from Udupi. Dr. Veera Antau from the UK. Miss Millie Cullen from USA. आणि विल्मा मार्टिन्स फ्रॉम USA. तांचो मोगान आमी उगडास कोत्तांव. देवान तांचेर सगल्यांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालचो. आनी शेकी आमची शाबासकी नव्या याज्ञिकाक. जायत्या देणांनी देवान ताका भरला, बट खेरीत गुण संगीताचो. ही हॅज अ ब्युटिफूल वॉयस. नो मधूर ताळो ताका आसा. वडून हाडटा तसलो captivating voice. So I think all of you have heard the song. He has not composed the words, the lyrics, but the tune, and he has sung this song. YouTube'चेर आयकूंक ना जाल्यार आयकात. म्हणटच वो हें देणें देवान ताका दिलां आनी हो गूण तो वापरून देवाक वाकाणटलो. आनी कन्नडा संस्कृती बरी येता ताका. So for inter-religious dialogue with our brothers and sisters. So Father Morvin, all the best as you begin your priestly journey. And ताची पयली नेमणूक Belgaum diocesan जातली. He will be serving in the diocese of Belgaum in our communion at Londa. We have a parish and school, so that will be his first appointment. So I invite all the Carmelites now to come here on the stage to felicitate Father Morvin Pereira. आनी गोंयच्या भाशेन आमी एक गीत गायतले. आशिर्वादाचें गीत ताचेर गायतले आनी ताका आमी बरें मागता. काळजान थावन ताका बरें मागता. देव बरें करूं. या बेग्या तुमकां न्ही बँड जाय गे बेग्या. बरें दिसतात बा तुमी ह्या एटायरान तुमी. न्हू बोयाचे पदार्थचे आनी हांव सांगत आसले फिलॉसॉफी मुसो मागीर हय कार्मेलीताचें बिरेंता. गुड पिक्चर इज अ वेरी नायस थिंग. सिंग अप. Beção tujer podo re, beção tujer podondi, sergincha deva bapache, beção tujer podondi, beção tujer podondi, sergincha देवा बापाचे विवरे विवा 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 विवरे विवा विवा म्हणूया मोवीन बापाक परबीं पाठोवया. विवरे विवा विवरे विवा विवा म्हणूया मोवीन बापाक बरें मागोया. बेसांव तुजेर पडोवन दी, बेसांव तुजेर पडोवन दी, सर्गीच्या देवा बापाचे. बेसांव तुजेर पडोवन दी, बेसांव तुजेर पडोवन दी, सर्गीच्या देवा बापाचे. ओके. वाड्याचो गुरकार पदार्चेन गायन केलें. सुमेश सांग देव बरें करूं.
मेलिशा खासदार जाला की म्हणजे सारताना आमी चिंतलें पाद्र्याक काय सैरीक सोदता कोण ना म्हण णवरो सोदता गे म्हण चिंतलें मागीर म्हणालो सिस्टर जावं म्हणटाना पळय मार्कोच्या आनी मोनिकाचें तोंड दिलें ल्हान जालें एकलो बापोय आसलो की ताका ते गी दुवो आनी एक्सपेक्ट केलें एकले म्हणी कॉन्वेंटाक येता व्हडल्याक म्हळें की तूं वचपता तें वचना काजार जालें दुसरें तेंय काजार जालें तिसऱ्याक तूं म्हणी वचपता म्हणल्याक बापायक तूं वच म्हणालें गे कॉन्वेंटाक ते वय आमी सांगल्या जायना तें देवाचें निर्मणे फेलिसिटेशन जालें आमचे गोवळी बाप अदीक मानादीक दोतोर लुईस मास्करनस आमच्या संगात आसात ह्या कुटुंबांत खंयचेंय कार्य जाल्यार मोगान येतात तुमकां तुमचो संदेश दिवच्याक माईक वेदीर आशिल्ल्या सर्व याजक बापानो आनी विशेश करून कार्मेलीत मेळाचे सर्व याजक बापानो मोविद डेजमंड पिरेरा आयचो नवो याजक ताची आवय बापूय मार्को आनी मोनिका ताची भयण मेलिशा तशेंच लिल्लीबाई ताची व्हडली माय हांगासर हजर आशिल्ल्या सर्व तांच्या सैऱ्या धैर्यानो धर्म भयणीनो याजक बापानो आज येदोळूच आमकां सांगिल्ल्या प्रमाणे आनी आमी सकाळीं धांवन आमी अनुभव केला देवाचें बेसांव आनी ताचें प्रेझन्स आमचे मदें आसा म्हूण आमी अनुभव करता आयच्या ह्या दिक्षेच्या वेळार आमी पवित्र आत्म्याचो अनुभव केलो पवित्र आत्मो मोविना वयर देवला आनी तो आयतो जाला देवाचे शुभ वार्ता प्रगट करूंक ताच्या शेतांत वावरूंक तो आयतो जाला ताका आमी रास रास उल्हास पटयता आनी ताच्या याजकी मिसावांत सर बरें मागता ताजें याजकपणाचें जिवीत सुफळ जावन आनी जशें देवाक तो मोगासोगी तशेंच सगळ्या लोकांकी तो बरो मोगासो जावन दी म्हूण म्हजें मागणें जावन आसा हांव पयले फावटी ताका ल्हान आसतना थंय बोर्डिंगान पळयल्लें पूण हांवें तितलें गांवान दिवना गांवान दिल्लें जाल्यार तो हांगा आसचो ना अल्लाबाद आसतालो तर म्हाका पयले फावटी 2 वर्सां पयले म्हजे अर्गामीस कॅल्मेटान भेटयल्ल्या वेळार असो तो काळो लोभ घाल मुखार आयलो आनी तो म्हणालो हांव मार्कुसो पूत म्हण मागीर हांवें मोतीन चिंतलें आमी आमच्या कुटुंबांत 23 प्रीस इज द 24th वन इतले आसून तो एकलो कसो डिएसीस जावन भायर गेलो आमी सकड डिएसीस जे याजक तो पयलो रिलिजियस याजक जावन कार्मेलीत मेळांत तो सरवलो आनी तुका कार्मेलीत मेळांत आमी भोव बरें मागता आनी एक संगत कितें म्हळ्यार हांव थोड्या आदले पिटी गांवाक गेल्ले दाळां ओकेशन प्रमोशन करूंक थोड्या कुटुंबांनी गेलो येता आसतना पयलें सवाल आवयचें तुमचो लोभ कसो लोगे म्हण आमचो लोभ आमकां उत्तर भारतांत लोभ आमी घालूंकच गेली ना गॅलरी इस्कालान मात्र कुर्ता पायजामा घालून आमी मिसांवाचें काम करता दर तरी थंय येना दोव्या लोभाक आमी येना भिकारनगट्टेचे पाद्राप गी तुमी भिकारनगट्टेचेय न्ही ते देखून हांवें चिंतलें तेन्ना ताका आकर्शीत तो सुरवेर काळो लोभ जावंक पुरो पूण मागीर ताणें ताचें ओकेशन एकदम दृढ करून तो आज एक बरो याजक जावन पावला तूं जर तर कार्मेलीत मेळत आसय डिएसीस जात आसूं खंयच्याय मेळत आसल्यारी तूं जावन आसाय एक देवाचो एक जेजूचो
मोगासो याजक शुभ वर्तमान प्रसार करूंक खंयच्यानी खंय जाल्यार गेल्यार तुका अवकाश आसा कार्मेलीतन मेळांत रावन रिलिजियस बेसाचे तांचे रेग्र पाळून तूं एक तुज्या मुखल्या जिवानांत तूं एक बरो याजक जावन म्हणून म्हजें मागणें. आज हांव उल्हासितां मार्कूक आनी मोनिकाक. मार्कू आनी आमी मोरलेस सेम क्लासींत आशिल्ले आमी घरा शिकतना. आनी जशें फादर क्लेमेंटान सांगलें बरी मार्कू एक सादो मनीस आनी तें सादेपण ताच्या पुतांतय मोविनांतय तांचें सादेपण आयलां. चड उलयना, गूंड चिंताप, गूंड ताचें आध्यात्मीक जीवन हें हांवें आयकलां. आनी ताका हेंच जीवन ताचें आध्यात्मीक जीवन गुणायतावन चिंतून देवाचो पाटलो करूंक तो तयार जातलो. हांव आज ताच्या दिक्षाच्या वेळा आयिल्ल्या विशेश करून ताच्या भाव भयणींच्या ताच्या भयणीक आनी ताच्या आवय बापायक उल्हास पटयता आसतना एक संदेश दिवंक हांव अपेक्षितां. तो संदेश जावन आसा जॉन मेरी वियानी सांगता प्रीस्ट होल्ड्स द प्लेस ऑफ गॉड. प्रीस्ट होल्ड्स द प्लेस ऑफ गॉड and he is invested with the divine powers. देखून एक याजक जावन आसा तो संवसारांत देवाचें स्थान घेता. देवाक आमी कशें मान दिता तशेंच आमी आमच्या याजकाकी आमी मान दिता. आनी ही इज इन्वेस्टेड विथ डिवायन पावर. देव ताका अधिकार आनी दैवीक शाती ताका दिता. देव ताका तो उंडो आनी वायन आशिल्लें जेजूची कूड आनी रगत करूंक तो सामर्थ्य आनी शाती ताका दिता. देखून एक याजकाचें काम जावन आसा ती शाती आनी अधिकार ह्या संवसारांत पाळून लोकांक पवित्र करचें काम ताचें जावन आसा. आमी हेंच पत्यता आनी हाच्या मुखल्या जिणेंत तो लोकांक पवित्र कर्ण ह्या संवसारांत एक बरें हाडूंक तो प्रयत्न करतलो म्हूण आमी विश्वास करता. हांव विशेश करून उल्हासितां लिल्लीबाईक. लिल्लीबाई तिने एक पूत अल्लाहाबाद देसाईक दिला आनी तिचो नातू कार्मेलीत मेळाक तो सेर्वला. देखून लिल्लीबाई तुज्या त्या देवास्पणाक लागून तुजें बरेंपण मेळोवन देवाचींच आशिर्वादां तुज्या नातवाक ती मेळ्ळ्यांत तुकाय हांव उल्हासितां. अकरेक हांव कटपाडीच्या फिरगज युगारांक सोयी उपकार बावडटां आनी विशेश करून कार्मेलीत प्रोविन्शियलाचोय उपकार बावडटां म्हाका अवकाश करून दिल्याक. म्हज्या कॉन्सेक्रेटच्या उपरांत वो तिसरो याजक ते एक आमच्या देसाईक अलाहाबाद देसाईक हांवें तांकां वोट दिली. दोग जाणांक ह्याच म्हयन्याच्या 8 तारीखेर आनी एकल्याक आदल्या वर्सा दिल्ली. ही 4थी वोट जावन आसा. देखून म्हाका अवकाश दिल्याक प्रोविन्शियल I thank you for this opportunity that you allowed me to ordain your own priest, Father Movin. Once again, I thank each and every one of you for coming here and attending this ordination ceremony. And also, I am blessed with so many people here. My last one request is, जसे तुम्ही तुमच्या भुरग्यांक त्याच्या देवपणाचें बी तुमी तांच्या मोतीन घाली जाय. जशें तुमी भावार्थीगी तो भावार्थ तुमी ट्रान्समीट करी जाय आनी ते ट्रान्समीट करून ताच्या उपरांत तांणी देवपणाक पाळो दी जाय म्हण हांव तुमचे लागीं तुमकां उलो दितां. देवपवणी मस्त उणी जाल्यांत कातोलीक संको सडटा.
पूण देव आपुणूय उणी जाल्यान मुखल्या वर्सांनी आमकां याजक जाय अलाहाबाद डायसीज ही तुमी मोन कर तुमच्या भुरग्यांक धाडी जाय म्हूण म्हजी विनंती आनी समेस्तांक देव बरें करूं. गवळी बापांक देव बरें करूं. सक्कड आयले मार्केटींग करूंकच आयले साहेबांक आनी गे आतां तुमी पळय फोटो काडल्या पळय कार्मेली तांचे पुरा ती वायरल करनाकात आमच्या बीस साहेबा मेळ्ळ्यार म्हजें काम गेलें साहेबा मागीर मागीर तुमचो काळ उलोवप घालून तुमगेर येवचें पडत जोक्सा पड हांव इल्लें मार्केटींग करता. आमकां 52 पॅरिशेस आसात 70 पाद्रे बाद आनी एक 7-8 वर्सांनी 50% पाद्रे रिटायर जातात. उरले 30 मात फॉर 52 पॅरिशेस अँड एसोसिएशन्स. तुमच्या भुरग्यांक धाडा with a note of seriousness also. हे आमकां वी फील एवरीबडी आतां कार्मेली जावन दी अलाहाबाद बी साहेब मस्त मोगान आतां मोगाळ उलोवण्याचें तांकां पळोवन या म्हूण बघता तांच्या DSS या म्हूण बघता आसत ना मस्त मोगाळ उलोवणें आनी तांची कन्सर्न इज व्हेरी व्हेरी जेन्युइन. देखून देवाचें बेसांव आमचेर समेस्त तांचेर आसून दिवन मागया. तुमी फेलिसिटेट करतात की गवळी बाबा न्हू तुमचे फेलिसिटेट करूंक आगी ना न्ही प्रोग्राम आसता प्रमाणे ओके. लास्ट भाशण निमाणें पूण गरजेचें द मेडन स्पीच ऑफ अ न्यू प्रिस्ट. ताचे विशयान हांवें सांगची गरज ना सांगलां न्ही इज अ गुड सिंगर. संस्कृत बरें उलयता. आज इल्लें संस्कृत श्लोक सांग साहेबा आनी ताचें हांवें सांगलें वडल तुमकां अंतरधर्मीय संवादाचें ताचें एक प्रमुख आनी आतांच्या काळार आमकां गरज आसा. आमकां गरज आसा पापा फ्रांसीस म्हणचें तांकां न्ही आमकां गरज आसा. हांव इल्लें ताणें वावर करत आसा. तुका उलोवंक हांव टायम लिमीट घालना. कितलें जाय तितलें उलय. जेवणा मा सोड आमकां या कम. फादर ओवर टू फादर मोविन डेजमंड पिरेरा. तुमच्या ताळयेच्या आवाजान. आज म्हज्या जिवितांतले भोव महत्वाचो दीस. ह्या दिसा खातीर हांव जायत्या वर्सां तावन सपणेलो आनी आज देवान आपल्या उदेंड दयेन म्हाका फावो केला. ह्या म्हज्या ल्हानपणांत तावन याजकपणस म्हज्या जिविताचें दिश्टावो म्हूण हांव चिंतलों. पूण क्रमेण ह्या भोव पवित्र याजकपणाच्या संस्कारांत खरोच हजारांचो जेजूस आम्हा सर्वांच्या जिविताची एकमात्र दिशा म्हूण समजलो. आज त्या आमच्या सोम्याक भेटोवन ताचे तें विशिश्ट रितीचे संबंद दवरचें भाग म्हाका ताणें फावो केला. आज म्हजें काळें संतोशान उमाळून आसा. पवित्र देवा हें भाग नांव फावो जाल्ल्या म्हाका केल्ल्या तुका हांव सदांच ऋणी आनी तुज्या त्या पवित्र देण्याक सदांच निश्ठावन जावन जियोंक तुजो आदार म्हाका दी. मोगाळ बिस्प साहेबानो म्हज्या जिविताच्या ह्या अपूर्व दिसा तुमच्या अपोस्तोलीक हातांनी म्हाका मागून माते पवित्र सभेच्या याजकी वर्गांत एक केल्ल्या तुमकां तशेंच आख्या पवित्र सभेक हांव अभिनंदन व्यक्त करतां. आनी हे देणें देवाच्या आदारान म्हज्या जिवितांत जोगते सांबाळूंक हांव सदांच प्रयत्न करतां. थँक्यू व्हेरी मच डियर बिशप. मोगाळ डाडा आनी मम्मी तुमच्या लग्न संस्काराचो प्रतिफळ जावन हांव जल्मताना म्हाका लागून तुमकां जायते स्वप्नां आसलें जावंक पुरो. पूण जे केन्ना हांव याजक जाता म्हूण तुमचे मुखार निवेदन करतना तुमचो एकलो सुपूत जावन आसचें म्हाका कितेंच स्वार्थ चिंती नासतना देवाचेर पातयेवन तुमी कोवेंताक म्हाका धाडलो. देवाचेर आसचो तो तुमचे पातयेणी अवर्णनीय. आज पर्यंत म्हज्या जिवितांत तुमी केलो सॅक्रिफायस वर्णूंक असाध्य. तुमी सदांच दाखयल्या त्या निस्वार्थ मोगाक हांव सदांच ऋणी. म्हज्या बाळपणांतावन आज पर्यंत हांवें घेतलेल्या हर एक निर्धारान म्हाका तुमी तीर रावूंक प्रेरण दिल्या आनी आज हांव कितेंय जालां जाल्यार तुमचें बेसांव. मोगाळ डाडा मम्मी तुमी म्हज्या जिवितांत देवान म्हाका फावो केल्लें भोव मोलादीक दिरवें. तुमकां हांव म्हज्या काळजांतावन अभिनंदन व्यक्त करतां. ह्या वखदां प्रत्येक रितीन हांव मोगान उगडास काडूंक आशेतां म्हजी माय लिली पिरेरा हिजो. सदांच म्हाका तिणें मोगान आरयलां आनी म्हजे पासत मागलां. मोगाळ माय तुज्या त्या निस्वार्थ मोगाक हांव सदांच काळजाच्या गुणायेतावन दिनवासतां. आज हांव विशेश रितीन दिनवासूंक आनी मान करूंक आशेतां म्हजे मोगाळ भयण मेलिशाक. आज हांव कोवेंतांत आसा जाल्यार आनी हे याजकपणाचें जिवीत जियोंक हांवें निर्धार घेतला जाल्यार हाका कारण म्हजे भयण. हांव घरांत येतल्या वेळार घरांत ताणें म्हजे अनुपस्थिती भरती केल्या. डाळा मम्मीक मोगाचो सांगात ताणें दिला. ह्या ताच्या वर्त्या सॅक्रिफिसाक हांव आभारी मानतां. थँक्यू व्हेरी मच डियर मेलिशा.
तुम दया कर मुखार येवचें. येदोळू सुदेवादीन जाल्ल्या म्हज्या आबा मायेचो आज हांव उगडास काडूंक आशेतां. इजिदोर पेरेरा, जॉन आनी सिसिलिया पिंटो आनी म्हजो मोगाळ बाप्पू लॉरेन्स आनी वलेरियन हांच्या सांगाता सर म्हज्या पुर्वजांचो ह्या वक्ता उगडास काडूंक आशेतां. ती सगळीं म्हजे पासत मागून सर्गी बेसांवान दडून आसात म्हूण हांव पातयेतां आनी हे संदर्भी हांव तांकां ससनाचें सूख मागतां. म्हज्या जिवितांत आनी म्हज्या व्यक्तित्वाक एक नवें रूप दिल्लेलीं आसात म्हजी शिक्षकां. जर आज हांव असो आसन तर म्हजे थंय म्हज्या शिक्षकांची देणगी अगणीत. म्हाका आध्यात्मीक तशेंच लौकीक शिक्षण शिकयल्या सर्व म्हज्या शिक्षकांक हांव अभिनंदन पटयतां. प्रत्येक रितीन हांव कोवेंतान भरती जाले उपरांत म्हजे डिरेक्टर जावन आसले बाब अजीत रोड्रिगस, बाब जीवन तावरो, बाब रोनाल्ड डिसोजा, बाब विनोद लोबो, बाब लेन्सी लेविस, बाब डी फेर्नांदीस आनी सर म्हज्या सेमिनरीच्या शिक्षकांक हांव मोगाचो आभार मानतां. आयचो दीस यशस्वीन जाला जाल्यार हेच्या फाटल्यान जायते जाणांची निस्वार्थ सेवा आसा. हातून पयले जावन आसा म्हजो प्रोविन्शियल मानादीक बाब सिल्वेस्टर डिसोजा. आमच्या तशेंच म्हज्या वड्डेचे संदर्भी देवाचे हांणी जावन आसात म्हज्या वड्डेचे संदर्भी देवाच्या उतराचेर अपुरबायेचो नियाळ दिवन सर्गींचे गूढ उगडापे केल्यात. तांच्या बराबर तांचे सलाहदार बाब आर्चिबाल्ड गोन्साल्वीस, बाब अल्फोन्स ब्रिटो, बाब प्रकाश डिकोन्ना आनी बाब जोकिम रोड्रिगस. बापानो तुमी म्हजेर दाखयल्या त्या वर्त्या मोगाक आनी संगातपणाक हांव सदांच आभार मानतां आनी धन्यवाद पटयतां. सांगातास म्हजे आदले प्रांती वडील बाब आर्चिबाल्ड गोन्साल्वीस, बाब चार्ल्स सेरावो, बाब पियूस सोज, बाब जॉर्ज संतमायर तुमकांय हांव मोगाचो दिनवास पटयतां. हांव उगडास काडूंक आशेतां म्हज्या कार्मेलीत कुटुंबाचो. लगभग 12 वर्सां हांव ह्या कुटुंबांत जियेलां. आज पर्यंत ह्या कुटुंबान म्हाका तांचे पैकी एकलो म्हूण गौरवान लेखला. बरें करतना पाड तापून प्रोत्साह दिला आनी सूख घडटना मोगान तिदविला आनी सदांच म्हाका तांचो मोगाचो सांगात दिला. आज हांव ह्या कुटुंबाचो सांदो म्हूण म्हाका वळखून घेवंक म्हाका व्हड अभिमान भोगता. ह्या वक्ता म्हज्या सर्व निर्देशकांचो, वडील बापांचो, बाब डायगो, बाब आर्चिबाल्ड, बाब विल्फ्रेड, बाब आल्फ्रेड, बाब लॉरेन्स आनी बाब जोसेफ आनी बाब चार्ल्स, बाब मेल्विन आनी बाब डॉल्फी, म्हजे सर्व आध्यात्मीक निर्देशक बाब जॉर्ज, बाब डॉमिनीक, बाब आल्विटो फेर्नांडीस तशेंच म्हज्या सर्व संगाती भावांचो हांव आभार मानतां. हांव मुखार आपयतां म्हजे सांगाती भाव बाब प्रितेश, बाब आवित, बाब प्रणय, बाब स्टॅनी, बाब जस्विन, बाब एल्स्टन आनी बाब ऑल्विन आनी बाब रुबन तो हांगासर ना आनी सर म्हज्या वडिलांच्या तर्फेन बाब मेल्विन डिकोना, सर्व तरबेतदारांच्या तर्फेन बाब जीवन तावरो आनी सर्व आध्यात्मीक निर्देशकांच्या नांवान बाब जॉर्ज संतमायर आनी म्हजे देवपणाचे डिरेक्टर जावन आसले बाब जोकीम दयाकर मुखार या आनी मान स्विकार करून तुमचे लेगीत आशेतां.
म्हाका प्रोत्साहन दिल्या तशेंच म्हज्या कुटुंबान महत्वाचो स्थान घेतल्या म्हज्या मोगाळ याजाक आबांक बाप फ्रेड मस्करनस, बाप येवजिन मस्करनस, बाप क्लेमेंट मस्करनस, तशेंच माय सिस्टर जुलियाना मस्करनस हांच्या सांगाता म्हज्या कुटुंबाच्या सर्व याजाक तशेंच धर्मिकांचो हांव मोगान उगडास काडटां. बाप क्लेमेंट मस्करनस भोव मलादीक उतरांनी म्हाका बरें मागलां. म्हज्या फुडल्या मिसावांक जायत मागलां आसता तुमचे थंय हांव खूब संतोश पावतां. मोगाच्या न्हू म्हज्या कुटुंबांत इतलीं जाणां धार्मीक आसचे म्हजे व्हड बाग आनी तांच्या मागण्याच्या बळान म्हाकाय आज याजाक जावचे वर्ते बाग म्हाका फावो जाला आसता. तांकां सोमेस्तांक हांव काळजाच्या गुंडायेत हांव दिन वाचतां. आयच्या दिसा हांव मोगान उगडास काडूंक आशेतां म्हजो मोगाळ बापूय विन्सेंट पेरेरा. जेजू क्रिस्त मोगाळ बापूय तुवें जेजू क्रिस्ताक संपूर्ण रितीन समर्पण जिवोवचें म्हळ्यार कितें म्हूण म्हाका पयलें शिकयलेंच तुवें. दुबळ्यान तें जेजूक पळोवचें तुजो स्वभाव म्हाका भोव पसंद आयचें. म्हज्या ल्हानपणांत तावन एक उत्तम संगाती जावन आज पर्यंत म्हज्या जिविताच्या हर एक मेटांनी जेजू क्रिस्ताचो उजवाड तुज्या सांगातपणा वरवीं दिलाय. म्हज्या आनी वर्त्या उमेदीन आयचे दीस भोव वेवस्थीत रितीन चलाचे म्हळ्यार दिशेन सगळी जबाबदारी घेतल्या. फाटल्या साबार दिसा जोगती योजना घालून कळमीत नासतना मिनत तुवें घेतलाय. आयचे कार्य इतले वेवस्थीत रितीन चलोवन आसा तर हाका मूळ कारण तुंच. गल्ली वेवस्था पावसा निमती अस्तव्यस्त जाल्ल्या वेळार कसलेच गळाय करिनासतना वेवस्थीत केल्ल्या तुज्या त्या मेहनतीक सदांच हांव ऋणी. मोगाळ बापू तुवें म्हजेर दाखयल्या त्या वर्त्या मोगाक आनी सांगातपणाक हांव सदांच निश्ठावन जावन आसा. आज तुमच्या उपकारी मनांत म्हजे तावन दिवंक कितेंच ना तरी खंडीत जावन तुमचे पासून हांव मागतालो. ह्या वेळार म्हजो मोगाचो बापू तूं मुखार येवचें आनी तुवें म्हजे तावन मान स्विकार करचें. तशेंच आज आमच्या आपोवण्याक पळोव दिवन मोगान येवन म्हजे पासून मागल्या सर्व याजकांक आनी धार्मिकांक हांव धन्यवाद पाठयतां. विशेश तरान म्हजे बाप विन्सेंट पेरेराचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर मोग दवरून हांगासर अलाहाबाद दिसाचे विकार जनरल बाप रेजिनाल्ड डिसोजा तशेंच त्या दिसाचे याजकांक आनी म्हजो आदलो विकार बाप नॉर्बर्ट आज ते हॉली क्रॉस मेळाचे सहाय्यक प्रांतीय वडील जावन आसात. तशेंच हांव मोगान उपकार बावडटां तांचोय हांव मोगान उपकार बावडटां. म्हज्या डाडा मम्मीच्या दोनी कुटुंबाच्या सर्व संद्यांचो हांव उपकार बावडूंक हांव कुशी व्हरतां. विशेश करून सर म्हजे बाप्पू मावशी आकई माम आनी मामी पोदोर्न आनी मोदोर्न आनी सर म्हज्या काजीन तशेंच कुटुंबादारांचो हांव आभार मानतां. वाडच्या वालीक दाकांचो बळ म्हणल्या परी म्हाका म्हज्या वाडा वळेक ह्या म्हज्या सर कुटुंबादारांचो आदार म्हत्वाचो. मोगाळ कुटुंबादारांनो तुमच्या मोगाक तशें सांगातपणाक हांव धन्यवाद पाठयतां. म्हज्या जिविताची दिशा सारक्या वेळार सारके रितीन बदलून म्हज्या जिवितांत नवें रूप दिलेले देवाच्या आदारान दिल्ले आसात बाप फेलिक्स सेरावो, बाप क्लाइव टेलिस आज ते सलेशन मेळाचे कोंकण प्रांताचे वडील ते जावन आसात. बाप पीटर पिंटो म्हजेर तुमी दवरल्या त्या मोगाक काळजाच्या गुंडायेतावन हांव दिन वाचतां. तुमचे इश्टागात तशेंच सांगात पूण म्हाका भोव लागशिल्ले जावन आसा. आज इतले पयस तावन म्हज्या मोगान हांगासर येवन म्हजे पासून मागून म्हज्या संतोशान भागीदार जाल्ल्या तुमकां हांव अभिवंदन पेटयतां. आज विशेष रितीन हांव धन्यवाद पाठयतां बाप अलोयशियस, बाप नॉर्बर्ट, बाप रोनाल्ड, बाप रॉन्सन ह्या म्हज्या सर विगारांचो. प्रस्तुत विगार जावन सेवा दिवन आसच्या बाप राजेश प्रसन्ना आनी फिरगजगारांचो आभार मानतां. साबार राटावळ आसल्यारय वोड्डीचे कार्य फिरगजीन जायचे म्हणले ते आशेन फिरगजन सलच्याक हर संगतेनी परवानगी सहकार आनी कुमोग दिल्ल्या विगार बापांक आनी फिरगज गवळीक परिशदेच्या उपाध्यक्षांक, कार्यदर्शींक आनी सर्व संध्यांक आनी फिरगजच्या सर्व संघ संस्थांच्या सर्व मुखेलांक आनी संध्यांक हांव उपकार बावडटां आनी सदांच तुमकां ऋणी रावतां. काल तावन पावसा निमती उपजाल्ल्या संदिग्ध परिस्थितीन तुमी दाखयल्या त्या मोगाक आनी सांगातपणाक हांव सदांच आभार मानतां. आज विशेष रितीन म्हज्या याजकी तरबेते वेळार म्हाका गरजेचो आदार दिल्ले सर पोशकांचो हांव उपकार आठयतां. म्हजे थंय तुमी दाखयल्ल्या मोगाक आनी उदार मनाक सर्गींचो बाप सर्वय रितीन तुमकां प्रतिफळ दिवन दी म्हणून आशेतां. Dear benefactors, today I thank you from all my heart. Your prayers and sacrifices helped me
shaped this occasion. Most of all, you believed in God's call in me. Thank you for being part of this sacred journey. म्हज्या देवशास्त्र तरबेते वेळार म्हजे डायरेक्टर जावन आसले बाप डी फर्नांडीस म्हज्या जिविताचे प्रभाव घाल्ले याजक ते जावन आसात. आज वड्डीच्या सेरेमनीचे कार्यनिर्वाहक जावन ते सेवा दिल्ले आनी आज ते आपलो जल्म दिवस आचरण करनासात. तांकां जल्म दिसाची परबी पटयता सांगातास हांव विशेष रितीन तांकां मुखार आपोवन मान करूंक आशेतां. आपुरबायेच्या गिताक पावलां घालून जमलेल्या सर मोगाच्यांक स्वागत नृत्या मुखांतर येवकार मागल्या नेणट्या भुरग्यांक तशेंच फाटल्या साबार दिसांतावन भुरग्यांक तरबेती दिवन आयच्या दिसाक तयार केल्ल्या डायना टीचर आनी तांच्या सांगात्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या उदार मनाक देवाचे आशिर्वाद हांव मागतां. भोव मोवाळ आनी अर्थभरीत उतरांनी गणगणी तळ्यान आयच्या कार्याचें निर्वाहण केल्ले लोकां मोगाळ याजाक भोव मनादीक डेनिस देसा तुमचोय हांव मोगान उपकार बाबुरतां. थँक यू व्हेरी मच डियर फादर. आयच्या देवस्थितेन सक्रीय जावन सांगात दिल्ल्यांचो कुमो केल्ल्यांचो हांव आभार मानतां. आल्तरीक सेवा दिल्ल्या आमच्या फिरगळीच्या आल्तर भुरग्यांचो आल्तर सोबयल्ल्यांचो देवस्थितेच्या संगतेनी आदार दिल्ल्या सान सिसिलिया कॉवेंताच्या धर्म भयणींचो वड्डीच्या सेरेमनी वेळार कुमोक दिल्ल्या कर्मलीत भावांचो फाटल्या साबार दिसांतावन आपलो वेळ आपलो वावर बगलेक दवरून वड्डीच्या कार्याक बरें गायन करचे दिशेन अभ्यास करून आज रंगीन तरान देवस्तुतेच्या गायन केल्ल्या आनी जोगती उतरां गुंतून संगीत रचून गितां मुखांतर म्हाका परबी पटयल्ल्या गायन पंगडाचो आनी तांकां तरबेती दिल्ल्या मानादीक बाप ऑल्विन सिक्वेरा हांचो हांव उपकार बावडटां. बाप ऑल्विन आज वावरा निमती आज हांगासर येवंक पावूंक नात तरी तांच्या अनुपस्थितींत हांव तांचो उगडास काडटां आनी तुमच्या हर एकल्यांच्या मोगाक आनी उपकाराक हांव सदांच ऋणी जावन आसा. म्हज्या सेमिनरी तरबेते वेळार 3 फ्रिगजीन सेवा दिवचे वर्ते भाग म्हाका फावो जाल्ले. बज्जोडे फ्रिगजीन सेवा दिवन आसतना बाप आयवन डिसोजा तांणी म्हाका मोगान पळयलें आनी जायते अवकाश म्हाका दिलेले. त्या नंतर हांव निडपळ्ळी फ्रिगजेंत आयताराची सेवा दिवच्याक वेताना बाप जेसन हांणी आपल्या भावा भशेन म्हाका लेखून फिरगजच्या सर्व कार्यक्रमांनी मेतेर जावंक प्रेरण दिलेलें आनी सेमिनरी शिकप सोंपताच दियाकोनाचे सेवेक म्हण म्हाका बेंगलोरच्या हेगडे नगराक म्हाका धाडिल्ल्या वेळार मनादीक बाप बनिफास डिसोजान म्हाका वर्त्या मोगान पळयलो. म्हज्या याजकी जिवितांत जाय अशें सर्व लिस हांव शिकयल्लें आसा गरजे ते गितीत वेल्लें आसा. ह्या तेगांय पाद्रेपांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या वर्त्यापणाक दिनवास पाठयता. म्हजेर मोग आनी अभिमान दवरून पयशिल्ल्या गोंयांत तावन आनी बेंगलोर तावन मैसूर तावन आयिल्ल्या सर म्हज्या मोगाच्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हज्या ह्या संतोशाच्या सुवाळ्यार हांगासर येवन पावलेल्या कर्मेली तिसऱ्या वर्दीच्या संद्यांक बाळूक जेजूचे पुणशेत बिकर्नाकट्ट्याच्या सर्व संघ संस्थांच्या मुखेल्यांक आनी संद्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या मोगाक हांव आभार मानतां. आयच्या कार्याचे जेवणाचे मांडावळ केल्ल्या आकाश कॅटरर्स स्टेज सोबयल्या अनिल पांबूर ध्वनिवर्धक दिल्ल्या प्रवीण फुटाडो फोटोग्राफी केल्ल्या जेरी किनगोळी कार्य लाईव्ह प्रसार केल्ल्या बाप आयवन आनी सांगाती कार्मेल स्टुडिओ गरजेचे मिसाचे मुस्तायकी दिल्ल्या उडपी कॅथेड्रलाचे आनी बिकर्नाकट्टे बाळूकजेच्या पुणशताचे डिरेक्टर बापाक देव बरें करूं. काटपाडी इगर्जेंत चला जाय जाल्लें हें कार्य अतिवृश्टी पावसा वरवीं अस्तव्यस्त जाल्ल्या वेळार इगर्जेचे सभांगण दिवन आमचे गरजे पावले आसात. उद्यावर फिरगयचे विगार बाप अनिल डिसोजा हांचो हांव उपकार बावडटां. तशेंच कार्याचे यशस्वीचे दिशेन वावुरल्या सर म्हज्या मोगाळ कुटुंबदारांक सैर्य धैर्यांक संगती याजकांक धार्मिकांक फिरगजगारांक कार्मेलीत भावांक प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन कुमो केल्ल्या सर्वांचो हांव उपकार बावडटां आनी देव बरें करूं म्हणटा. अ स्पेशल वर्ड ऑफ थँक्स टू ऑल माय डियर फ्रेंड्स अँड वेल विशर्स who have come from far, especially from Bangalore and Goa and Mysore. I know it took time, effort and a lot of planning to be here today, and I am truly touched by your presence. Having you here means so much to me. You didn't just come for the ceremony, you came to share in my joy.
and that's something I'll never forget. From the bottom of my heart, I thank you. जर कोणाची नांवां हांव उसारूंक विसरला तर हांव पाश्चाताप पावतां आनी म्हजेर मोग दवरून ह्या कार्याक हजर जाल्यार तुमकां हर एकल्यांचो हांव उपकार बावडटां आनी तुमचे बेसांव हांव एक विसारन म्हजे 2 उतरां वाक्यार करतां. Okay, how was the maiden speech of the newly ordained? ताका cheer करा. मुखार नावाडीक प्रसंगदार जावं की पुरो तो आनी सर लक्षणां ताका आसा ताका सर मागता. संपदलें म्हळ्यार स्टेज प्रोग्राम जेवणा ताजे क्लायमॅक्स खंयचें म्हळ्यार जेवण जेवणाचेर आशिर्वाद मागता मानादीक बाब फ्रेडा विशीं एकूच सब सांगता. थंयसर पाकालायक सांत आंतोनीचें कॉपेल जावन आसा. जून 10 इनॉग्रेशन मजबूत सोबित बांदलां. ताचे उपरांत जून 13 तारखेर तांचें फेस्त कॉपेलाचें. तुमकां सगळ्यांक तांच्या नांवे हांव आपोवणें दितें आसा. एटलिस्ट उद्घाटनेक म्हणून येया कित्याक तांणी मस्त वावर आसा. ह्या वत्ताडा मदें पाद्रा भांगासर आसा. मागणे शिकयता उबी रावया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगळा सुमया जेजू निमणा ब्रेस्तर दिसा उंडो मोडून वायन संस्कारून तुजीच कूड आनी रगात तुवें आमकां दिले आनी हे मिसारून मुंदारून व्हरूंक तुज्या अशी सांग तुवें आज्ञा दिली. आज तुज्याच जाग्यार रावन उंडो मोडूंक आनी वायन संस्कारून तुजीच कूड आनी रगात दिवंक तुवें भाग मनादीक बाप मोबीन पिरेराक फावो केलाय. ह्या वर्त्या देण्या खातीर आमी तुका अर्गां आनी होगलाप दिता आनी मनादीक बाप मोबिनाचेर तुजे विस्नार आशिर्वादा मागता. तुज्या काळजाक भोव लागशिल्लो ह्या जाग जावन जियोंक तुजो मोग सगळ्यांक दिवंक आनी तुजें उतार परगडूंक ताका फावो कर. आज ह्या भोव सुवर्त्या संतोशाच्या दिसा आसा केल्ल्या ह्या जेवणाचेर तुजें आशिर्वाद घाल. हे जेवणांत भाग घेवच्या सर्वांचेर आम्हा सर्वांचेर आशिर्वाद घाल. जेवण तयार केल्ल्यांचेर आशिर्वाद घाल. सगळ्यांक आमकां तुज्या मोगांत एकवटांत राख आनी सांबाळ. जो बापा सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. एकच घडी बसा. जेवणाची मांडावळ सांगता आनी पाद्र्याबू धर्मभयणी तुमकां ते हांगा आमच्या मिनी हॉल आसा इगर्जेचें सेम जेवण मिनी हॉलांत आसा. आमी थंय वचचें सो दॅट हांगेलो जागो मेळटा म्हूण देखून पूण णव याजक हांगासरच आसता. मार्कोच्या कुटुंबाचे सांदे येवन ताका शुभाशय पाठयतात. मॉनिकाचे कुटुंबाचे सांदे येवन शुभाशय पाठयतात. खटपाडीची कातोलीक सभा स्त्री संघटन आनी हेर संघटन शुभाशय पाठयतात. आतां आमी अकरेचें गीत गावन उठया न्ही गे सोम्याक दिन वासू म्हणया न्ही गे. सोम्याक दिन वासुया तो बरो. सोम्याक दिन वासुया तो बरो. सोम्याक दिन वासुया तो बरो. मोगा परिमिता सो खरो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. 2 काउंटर्स नॉन वेज आनी 1 काउंटर वेज ताणें आसा. म्हज्या दाव्याक तुमच्या उजव्याक. मार्कुचे भाऊ आनी भयण तुमचे कुटाम एका बगलेंतल्यान येया तुमी. तुमच्या दाव्यांतल्यान वयर येवन उजव्यांतल्यान सकल देवा. णव याजक हांगासरच आसता. ताचे उपरांत मॉनिकाची भाव आनी भयण तुमच्या कुटुंबाचे सांदे थोड्यांनी जेवणाक वशयेत. 2 काउंटर्स नॉन वेज हांगासर आसा मासाचे आनी वेजिटेरियन त्या बगलेक आसा. थंय मस्त लोक जमो जाला गुतूना. आज कांय वेजिटेरियन म्हूण निर्धार केला गी गुतूना म्हाका. मार्कुदाटूचे भाऊ आनी तांची कुटुंबा भयण. मार्कुदाटूचे भाऊ भयण आनी तांचे कुटुंब पयले या उरली मागीर या. प्लीज एक फोटोग्राफीज प्लीज एडजस्ट. सुजाता सन्नू हिल्डा आनी तांची फॅमिली मुखार या.
सुजाता हिल्डा सन्नू आणि तांची फॅमिली मुखार या पहिले प्लीज. अदर्स प्लीज जस्ट फॉर अ मोमेंट. ताच्या उपरांत मोनिका वन्नेची भाव भयणी या कुशीने या आनी तांची फॅमिली. मोनिका वन्नेची भाव आनी भयणी आनी तांची भुरगीं या कुशीने या. मोनिका वन्नेची भाव भयणी आनी तांची भुरगीं हे या दिसना. वेगळे जस्ट सिंग यस ब्रिंग एवरीबडी. विशकन फोटोग्राफी ग्रुप करूया. लंब लायना दोन लाईनी करूया. भुरग्यां मुखार रावया.
मुजा सोम्या मुजा देवा सगळींच्या धन्या ऐगा तुका महिमा तुका जाऊं होगुळाप तुका जाऊं आता आणि सर्वदा मुजा सोम्या मुजा देवा सर्गींच्या धन्या अर्गा तुका महिमा तुका जाऊं होगळाप तुका जाऊं आता आणि सर्वदा सोडवून धर्मोजो तारूक सर्वांचो बावडूक कसो हांव उपकार ओ तुजी काकूत भावंडांचेर तुज्या पाटय दैवीक आधार सोडवून धर्मोजो तारूक सर्वांचो बावडूक कसो हांव उपकार ओ तुजी काकूत भावंडांचेर तुज्या पातय दैवीक आधार मुजा सोम्या मुजा देवा सर्गींच्या धन्या अर्गा तुका महिमा तुका जाऊं होगळाप तुका जाऊं आता आणि सर्वदा सोमी तुमुजो गोळी मोगासो बावडूक कसो हांव उपकार दी तुजी दया ये जेजुराया पाटय दैवीक आधार सोमी तुमुजो गोळी मोगासो बावडूक कसो हांव उपकार दी तुजी दया ये जेजुराया पाटय दैवीक आधार मुजा सोम्या मुजा देवा सर्गींच्या धन्या अर्गा तुका महिमा तुका जाऊं होगळाप तुका जाऊं आता आणि सर्वदा Carmelines, Carmelines, Carmelines. मुझे बागीन अंजुराक लागला फोड फुल्यांत दाखवाली रंगम पोरमोन सांजे सावळ्यो लांबत गेल्यो त्यो केन्ना पावताय राया
मुझे बागी कोटे ताणे भांगले पारो उतरावले वारे भागी बगले मुझे आता रोसाळ मोगा उबे काशिन रात मुझी कळला मुझे बागी अंजुराक लागला फोड फुल्यांत दाखवाली गंगम पोरमोन सांजे सावळ्यो लांबत गेल्यो त्यो केन्ना पावताय राया हांगा बुलोन केन्ना पावताय राया हांगा दोंगरा वयल्यान मेरवा बरी फुलो देव मातें भिजोन दारार पावो तुझ्या सुखा तुझ्या हृदयार मातें दवरून श्वासान तुझ्या मुझे मरण जावं मुझे मरण जावं मुझे बागी अंजुराक लागला फोड फुल्यांत दाखवाली गंगम पोरमोन सांजे सावळ्यो लांबत गेल्यो त्यो केन्ना पावताय राया हांगा बुलोन केन्ना पावताय राया हांगा काळजान मुजाई सोम्या कुरपेन तुझ्या बरदन्या वेंगेन म्हाका धर मोगान तुझ्या बर सांबाळ म्हाका वर जीव नवो कर वेंगेन म्हाका धर मोगान तुझ्या बर सांबाळ म्हाका वर जीव नवो कर ನನ್ನ ಆತ್ಮವು ಕಾದಿದೆ ನಿನ್ನ ದರ್ಶನಕ್ಕೆ ಓ ಯೇಸುವೆ ಜಯ ಗೀತೆಯ ಹಾಡುತ್ತ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಿದೆ ನನ್ನ ಆತ್ಮವು ಕಾದಿದೆ ನಿನ್ನ ದರ್ಶನಕ್ಕೆ ಓ ಯೇಸುವೆ ಜಯ ಗೀತೆಯ ಹಾಡುತ್ತ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಿದೆ
ಧ್ಯಾನಿಸುತ್ತ ನನ್ನ ಹೃದಯವು ನಿನಗಾಗಿ ಮಿಡಿಯುತ್ತಿದೆ. ನಿನ್ನ ಕೀರ್ತನೆ ನಾ ಹಾಡುವೆ, ನಿನ್ನ ಮಹಿಮೆಯ ಕೊಂಡಾಡುವೆ. ನಿನ್ನ ಕೀರ್ತನೆ ನಾ ಹಾಡುವೆ, ನಿನ್ನ ಮಹಿಮೆಯ ಕೊಂಡಾಡುವೆ. ಆರಾಧನೆ ನಿನಗೆ ಸ್ತೋತ್ರವು, ಮಹಿಮಾನ್ವಿತ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ನಿನಗೆ ಸ್ತೋತ್ರವು, ಮಹಿಮಾನ್ವಿತ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ನನ್ನ ಆತ್ಮವು ಕಾದಿದೆ ನಿನ್ನ ದರ್ಶನಕ್ಕೆ. ಓ ಯೇಸುವೆ, ಜಯ ಗೀತೆಯ ಹಾಡುತ್ತ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಿದೆ. ನನ್ನ ಹೃದಯವು ಏಕಾಂತದಿ ನಿನ್ನ ಸ್ನೇಹವ ಅರಸುತ್ತಿದೆ. ನನ್ನ ಹೃದಯವು ಏಕಾಂತದಿ ನಿನ್ನ ಸ್ನೇಹವ ಅರಸುತ್ತಿದೆ. ನನ್ನ ಆತ್ಮ ಏಕಾಂತ ಭಾವದಿಂದ ನಿನ್ನಲ್ಲೇ ಒಂದಾಗಲು ಬಯಸುತ್ತಿದೆ. ನನ್ನ ಆತ್ಮ ಏಕಾಂತ ಭಾವದಿಂದ ನಿನ್ನಲ್ಲೇ ಒಂದಾಗಲು ಬಯಸುತ್ತಿದೆ. ನಿನ್ನ ಕೀರ್ತನೆ ನಾ ಹಾಡುವೆ, ನಿನ್ನ ಮಹಿಮೆಯ ಕೊಂಡಾಡುವೆ. ನಿನ್ನ ಕೀರ್ತನೆ ನಾ ಹಾಡುವೆ, ನಿನ್ನ ಮಹಿಮೆಯ ಕೊಂಡಾಡುವೆ. ಆರಾಧನೆ ನಿನಗೆ ಸ್ತೋತ್ರವು, ಮಹಿಮಾನ್ವಿತ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ನಿನಗೆ ಸ್ತೋತ್ರವು, ಮಹಿಮಾನ್ವಿತ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ನನ್ನ ಆತ್ಮವು ಕಾದಿದೆ ನಿನ್ನ ದರ್ಶನಕ್ಕೆ. ಓ ಯೇಸುವೆ, ಜಯ ಗೀತೆಯ ಹಾಡುತ್ತ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಿದೆ. कृपे तुझ्या चातर्या वेंगेन म्हाका दर, मोगान तुझ्या वर सांबाळ म्हाका वर, जीव नवो कर. वेंगेन म्हाका दर, मोगान तुझ्या वर सांबाळ म्हाका वर, जीव नवो कर. सूर्यो तू सर्गीजो, वांकई प्रकाश कुर्पेसो. निवार काळो पक्कासो, वोत शिवोर कुर्पेसो. वोत सोम्या शिवोर कुर्पेसो. कर्माका दायची सर्गीजो.
बांदान कालत्या काळजान एका मोनान एका आत्म्यान अर्गा बलिदान आमी भेटोवया स्तुती सोम्याची आमी वाखनया महिमा ताची आमी गाजोया मोगा बांदान कालत्या काळजान एका मोनान एका आत्म्यान अर्गा बलिदान आमी भेटोवया स्तुती सोम्याची आमी वाखनया महिमा ताची आमी गाजोया So good pergatum pasca so mister sambramum ek potan sangi ami meloya moga mai pasan ami jiye unchak adar somya so azma goya bhavata so good pergatum pasca so mister sambramum ek potan sangi ami meloya moga mai pasan ami jiyeujak ada somya so azma goya gavya gavya novegin somya diya imya kanikanya nauta chewa karya mokta so prasarya shukwatek sakshi zaguya gavya gavya novegin somya diya imya kanikanya nauta chewa karya mokta so prasarya shukwatek sakshi zaguya प्रकाश आसफां खयलोय सर्गादा
काळजी सोम्या म्हाका केलो तुझो मोग मियाळटा सोम्या भक्तीन तुका वंदिता तुका अर्गां दिता हांव दर्या जीवन मोजें भेटयता तुझो मोग मियाळटा सोम्या भक्तीन तुका वंदिता तुका मानवूची सुफुलजिणी दिल्ल्याक सोम्या हांव ऋणी तुका मानवूची सुफुलजिणी दिल्ल्याक सोम्या हांव ऋणी समर्पिता कालतेपणी भेटोवन दिता सोम्या जी जिणी तुझो मोग मियाळटा सोम्या भक्तीन तुका वंदिता तुका अर्गां दिता हांव दर्या जीवन मोजें भेटयता तुझो मोग
Yesu minha karzan muja bardhaniya kurben tuja Yesu minha Sădvundar zata ahar Yesu minha karzan muja bardhaniya kurben tuja Rai sărghințo Dev sărvanțo Crist mogaso So mimuzo Yesu minha
आमची हातेरा जाऊ कामी आशेता हिंडान तुझ्या एकटाय जाऊन जीव जगला लेता शुभवार्ता प्रसारू सर्व मी वावुरता कृपेन तुझ्या सदाची आधार दे म्हूण मागता संदेश सोम्या तुझो घेऊन तुझे दूत जाऊन वेता काळोख भोवती सोनी वारून उजवाड तुझो फांकयता दयेन आमकां तूं पाव विघ्ना आनवारां येताना कर तूं आमकां बचाव काळजांत हांव नाशेता करूंक तुजो फाटल्यान दैवीक पवित्र तुजी कुशी आमचे थंय सदांच जावं आमचे संगी सदांच तुरा दयेन आमकां तूं पाव विघ्ना आनवारां येताना कर तूं आमकां बचाव काळजांत हांव नाशेता करूंक तुजो फाटल्यान दैवीक पवित्र तुजी कुशी